महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळा पूर्वी देवा सवे आसलो देव तुझे लिपो मुनशा गुडगेव आयलो पाताक पातयेक सांडून मुनीसा जियेलो उड्या रूपी अंशाक तुवें सांगात तुजो भक्ताक सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी आणि महिमा सुम्या मान आणि महिमा आराधन तुका आराधन तुका सोम्या सुम्या तुका आराधन तुका मान तुका महिमा मिळता तू आमचो सुमी म्हणून आमी आस ह्या घडये परत एक फावटी वळखून घेता मानून घेता तुजो देव सुमी दुसरो जन मनीस जाल्लो संवसारी आयिल्लो आमचे बरेच मनीस आमची येलोय ताणे मानाच्या उनार शिसा सांगाता मेळोन निमाणें जेवण करतना आमकां आमचे सवय सदां कळाशा तुवें तसो एवकारिस्त घडलोय एवकारिस्तान सदांच आमचे थंय आजार जावच्याक एवकारिस्त मुखांतर आमकां भेटच्याक आमकां जाय अशी कृपा दिवच्याक आनी आज तुका आमी सोदून येतना हय सुम्या आमकां मेळोन तुज्या एवकारिस्ता मुखांतर आमकां घट कर शिसांक तुवें घट केल्ले बरें तांच्या रियेकल्याच्या परिस्थितीन तांकां मेळोन तांकां बरी कर तुका साक्ष ताणें तुवें केलें तुज्या जिवनपणाचे साक्षी ते जाले त्या बरी आमकां तूं करताय आमकां मेळटाय आस उड्या रुपा घाल तूं खरोच जर आसाय तुका आराधन करता मान करता तूं सुमी म्हणून आमी वळखून घेता मानून घेता सुम्या आराधन जावं तुका मान्याचे उना मोगा मंद मेंदिलो सेवेंची विसरो पायशी सांचे दुले कुंडो वाईन मासरगत तुझे कुडींत बदलो मोच्या उडासाकरात म्हणून सोम्या तुवें श्रीसांक आदेश दिलो
उभारया मान आणि महिमा सुम्याक आमी मान करया आराधन तुका सोम्या हरी एक दिंबी हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी वै सुम्या मान आणि महिमा आणि महिमा आराधन तुका सुम्या आराधन तुका सोम्या कोडी आमी म्हणया मान आणि महिमा मान आणि महिमा सगळ्या काळजान मना आराधन तुका सोम्या हरी एक दिंबी हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी वै सुम्या मान आणि महिमा आराधन तुका आराधन तुका सोम्या महिमा तुका महिमा तुका सोम्या आराधन तुका आराधन तुका सोम्या आराधन करूया हालेलुया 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 सगळे आम्ही कमोनान काळजा आमच्या सुम्या आमची गदे या पवित्र सक्रमेंतान उदार आसात खरोच सजार संसाराके परंतु जाके पर्यंत आमचे सुचे सुम्या आसलो म्हणलो शिवाय जेसू दस जायते मोहन ताच्या जैतान आमकां वांटेली गेलो शिवान मनाची कृपा आमचे दिवस आमचे वच we thank you, we worship you, adore you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. एक डिबोर मौनपणी जिसूक आमी नमान करया आराधन करया आयचो दीस आयचो थोडो वेळ ताचे सुवें करसूंक आमी आयल्या जांबरो आज आमची परिस्थिती बरी ना आज जायत्या कश्टान संकश्टांत आमी आसा दुखांत आसा पिडेंत आसा भियांत आसा आज आमी जायत्या बंदपासांत आसा आमच्या फाटल्या जिवितांत वा आमी आमच्या आदल्या जिवितांतच आसा पूण जेसू आमकां मेळोंक आयला जेसू आमकां आज पळयता जेजू आमचेर दिश्ट घालूंक आयला शिसांक मेळोंक गेल्लो जेसू तांच्या परिस्थितीन खंय ते आसले कशे आसले तशेंच जेजू तांकां मेळ्ळो तांकां तशेंच सोडून ना जालें तांकां बरें केलें तांकां ताणें ताच्या जिवनपणाची कृपा दिवन तांकां बरें करून घट करून ताच्या जिवनपणाक ताणें साक्षी जायशें केलें तें जिवनपण तांणी परगट करीशें केलें आज जेसू आमचें थंय तशेंच करता तुजें थंय आनी म्हजें थंय आसाचेर बावट दवरतल्यान थंय आसाचेर पाती येवन आयिल्ल्यान थंय आसाच्या आयकवटान ताचे सवय जियेतल्यान थंय ताचे सवय वेळ करचेतल्यान थंय जेजून आमचें थंय केलां आज पर्यंत विश्वासी तो जाला कोरिंथीयांचें 2 पत्र 1:20 म्हणटा 2 Corinthians 1:20 देवान केल्ल्यो हरी एक बसावण्योय जेसू क्रिस्त थंय वय जाल्यात देवान केल्ल्यो हरी एक बसावण्यो जेसू क्रिस्त थंय वय जाल्यात देखून आज आमी देवाक अर्घां दिता आसतना जेसू मरिफात आमी देवाक अर्घां दिता आसतना होगळापाचें बलिदान बडयतना आमी आमेन म्हणटा तशेंच जावं आज जशें आमी पातयेता तशें जाता आज कशें आमी मागता तशें जाता देखून मोगाळ भावा आनी भयणी उबी रावया आमच्या जाग्यांनी सगळीं आमी उबी रावया कितलो बरो देव आमचो आमकां रचलो आमकां पोसचो आमकां सांबाळचो ताच्या पुता जेसू थंय आमकां सोडयल्लो आज पवित्र आत्मे आमकां आमचे थंय आसचो येदो व्हडलो देव आज आमी मागण्या आग्रती रेगत आसतना आमी आमकां पळयना आमची परिस्थिती आमी पळयना आमी जेसूक पळयता आमी देवाचेर दीस घालता
तो देव आमकां पळयता, तो देव आमचेर आमकां जाय अशी कृपा दिता. आज पर्यंत आमचें तें विश्वासितो जाला. एक घडी बोर तुमचे हात तुमच्या काळजाचेर दवरा. दोळे दांपून एक घडी नियाळा. आज हें देवाचें उतर आमकां देवान दिवचें. कुरिंदरांचें 2 15 21 वळ. देवाच्यो बसावण्यो हर एक बसावण्यो जेजू थंय वय जाल्यात. आज देवाक आमी अर्गां दिता आसतना जेजू मरिफात आमी आमेन म्हणटा. तशेंच जावं म्हणजे आमी पातयें येता. एक घडी बोर दोळे दांपून नियाळा. आज ह्या देवान ताजे समोर आमी आयल्या. जिवंत जाला तो. फोंडांत उरोवना, क्रुसार उरोवना, जैत येवोन जाला. आसाच्या जैतान ताणें आमकां वांटिलें केल्या. आज मस्सर आमचें तें विश्वासी जाला. आनी आज परत ताच्या कृपेन आमकां तो भरतलो. चड आनी चड ताका आमी पातयें येतना, ताचेर आमची दिश्ट आमी आज घालतना, ताचें उतर नियाळता आसतना आनी ताका स्तुती करतना ताची कृपा आमचेर तो वतलो. आमकांय बरीं करतलो अशी सांग केल्ले बरी. आमकांय घट करतलो आनी आमी निराशी जावचें ना. केदींच आमची तकलीफ लजेन आमी घालची ना. देवाचें उतर सांगता रोमाकारांचें 12:10-11 वळ. ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडना. आज समयान कितें केलां तें सगळें आमी वळखुया. आज तो कितें करता आमकां तें आमी घेवंक तयार जावया. ताची कृपा सो आमचेर वतना ती आमी घेवया. दोनूय हात आमचे वयर उबारया. समया दोनूय हात दोळे दांबा. कोणाकच पळयनाका. जेजूचेर दीस घाला. आज आमची दीस जेजूचेर आसूं. पुनर्जीवन जेजू जैत येवोन जाला. आज ताच्या जैतांत आमी वांटेली. आमी आज दोनूय हात उबार. जे ताणें केलां सगळें आमी परगडी जाय, उसारी जाय. तें आमी उसारतना परगडतना ताका आमी साक्ष दिता. ताका आमी महिमा दिता. ताचें पुनर्जीवनपण आमी परगडता. दोनूय हात उबार एक घडी निरंतर स्तुती करया. उपरांत त्रियेक देवाक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया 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 Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. We praise you. We glorify. Hallelujah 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 hallelujah. शेगदे तुवें केलां करुणा साय. आमचें तें विश्वासी जालाय. तुजे बसावणी तुजें तें जारी जाल्लें आमचें तें तूं करताय. We thank you. We praise you. We glorify you Lord. Bless us Lord. Sanctify us. Hallelujah hallelujah hallelujah. तुजी कृत्य आमी नियाळटा. तुका अर्गां दिता. तूं बरो तुवें बरेंच केलां. उदार आमचें तें समया तूं उदार जालाय. We thank you. Praise you Lord of Lords, King of Kings. देवांचो देव, रायचो राय, वर्तो देव. तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा. Hallelujah hallelujah hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. ताळी बिडून आमी देवाची स्तुती करया. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, संतोषान. बापाक, पिताक, पवित्र आत्म्याक देवा बापाक आमी हरसिया. वर्ती कृत्या ताची नियाळया. सांगया आमी देवा बापाक आमी हरसिया. वर्ती कृत्या कृत्या ताची नियाळया. मस्तक बागान वंदन करिया. ताळयो पेटून ताची वडवी गावया. मस्तक बागोवन वंदन करया. ताळयो पेटोवन ताची वडवी गावया. देवा देवांचो देव आमचो. आपले रसनेक मोगान पोसो. देवा देवांचो देव आमचो. आपले रस्तेक मोगान पोसो. देव तो आमच्या पुर्वसांचो. कितलो दयाळ कितलो वर्तो. देव तो आमच्या पुर्वसांचो.
glodaya. Kitto dayal, kitto borto. Dewa, hallelujah. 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 Hadi bidon chisuga merganivya. Chegden chisun kela. Ega babaच्या ग्लास पुदा आमचे गादे आमची चडवण केल्या आमची दया केलो सोडयलो आमचे सवय सदा सुसन परत जीवन जालो जैते वन जालो स्तुती करया ताका नावाडया ताजी ताका वळस्यास सगळे नरे केला आमनान मानून घेवन भावडतान ताची स्तुती करया सगळ्या काळजान सगळ्या मौनान ताची स्तुती करया Jesus somya kami hersiam kalte ponina man karyam niyam Jesus somya आम्ही अर्सिया कळते कोणी न मान करया मसक बागान वंदन करिया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक पागून वंदन करया ताळयो पेटोन ताची वडवी गाव्या संसारासो सोडवून धारतो पातका पासोत रक्तान बुडलो संसारासो सोडवून धारतो पातका पासोत रक्तान बुडलो आमचे खातीर कुडसार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर कुडसार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो हालेलुया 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 येशू हालेलुया हालेलुया सगळे केलो समय हालेलुया हालेलुया कडी बिडोन निरंतर घालव्या बाबा पिता पवित्र आत्म्या क्रिये देवा वट्टो देव आज आमका समय सांगांग सरा पयलो देव विविध सणामे विविध आमचे परिस्थिती तरी आमका आमची परिस्थिती पळय आसा उणे पावन लेखीन आसा आमकां मेळसो देव आमकां बरी करसो आमच्या परिस्थिती दावन सुडकायस आमी जेसूक वळखो ताका महिमा देव ताका साक्षी जावंक फावो करसो पवित्र आत्मो देवान आमकां दिल्लें वर्तें देणें तो भावार्थ ती करपास ताची देणी नियाळ्या स्तुती करया पवित्र आत्म्या नावाड्या पवित्र आत्म्या कामी हरसिया दैन्या पासोत अर्गान दिव्या पवित्र आत्म्या आम्ही अर्सिया देण्यापासून अर्गान दिव्या मस्तक बागावन वंदन करिया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बागावन वंदन करया ताळयो पेटोन ताची वडवी गाव्या कसरतेल्यांक बसवून दिवसो सर्वांक सर्गी वाटाक्यवसो कसरतेल्यांक बसवून दिवसो सर्वांक सर्गी वाटाक्यवसो कुरपे जरीन तान बागवसो
disporte preren la boso Kurpeserin tan bagam so Disporte preran labong so Hallelujah सर्व Hallelujah Hallelujah पवित्रज्ञा Hallelujah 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 Salon वर्षो Hallelujah Hallelujah Jesus Lord काव वर्षो Hallelujah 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 समय Hallelujah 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 स्तुति करा निरंतर स्तुति करा बाबा खुदा कोई दत्या त्रिएक देवा वट्ट देवा वसुदेवं तासा पवित्र पवित्र सरामनंददास अंगसोड़े सर्द चक्र पेन मरो आसम का दोषी करस बोरिंग करस वर्ड करस Hallelujah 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 Lord we thank you we praise you we glorify you in our silence हम सदैव आपका सुनिया तुझा कर पेन रहने आने तुका समय ओळखू सडनी सर तुका लागीन तुझे ते आमचं एक वर्ष आमचं बावट सडई बरोबर सवाडे Hallelujah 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 इचमोगा नाम कामो कर पेन Salon worship Hallelujah दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया दोळे आमचे दंप्या एक घडी आनी मागया पवित्रत्म्या विनय आमी कितेंच करूंक शकना पवित्रत्मो आमकां कृपा दिता जेजू म्हणटा तो सदांचो पवित्रत्मो आयिल्ल्या वेळार जो 16 13वी 14वी 15वी वळ म्हणटा तो तुमकां संपूर्ण स्वताक वनपायता आनी तोच पवित्रत्मो ताचेच तो कितेंच ताचेच सकी कितेंच सांगिना सगळेंचें कितें तो सांगता तें म्हजें हांव घेता म्हणटा जेजू आनी तोच पवित्रत्मो सदांचो पवित्रत्मो म्हाका महिमा दितलो जेजूक महिमा दितलो वय मगाच्यान एक घडी बोर काळजाचेर हात दवरया आनी मागया आमी जेजूक महिमा दी जाय आज आमी जेजूक चड आनी चड वळखा जाय ताच्या एकवटान आमी आसा जाय जेजू आमकां मेळूंक आयला तो हर एका वेळा आनी घडये आमकां मेळटा आमचे सवय आसा आमच्या जिवितान आमच्या एकल्यांच्या जिवितान परिस्थितीन तो आसा आज जेजूचेर आमची दिश्ट घाल्ली आसा जाय आज आमी दंडळनाय आज आमी कंगाल निराश जायनाय आज आमी बांदपासांत येनाय तशी सांग अपोस्तलांक आनी कोण जेजूचेर पातयेल्लीं सतमानलें हर एका शिसाक पुनर्जीवन जेजू मेळ्ळो आनी तांकां घट केलें आज आमकां करता एकरी बोर काळजाचेर हात दवरा कोणाकय पळयनाका जेजूक पळया जेजू कितें करता तुका आज जेजू तुका कितें सांगता आज तूं जेजूक मेळोंक आयलाय आज जेजूचेर पातयेवन तूं ह्या जाग्यार ह्या घडयेक ह्या आराधनांत तूं वांटो घेताय जेजूचें उतर तूं आयकोंक आयलाय नियाळोंक आयलाय आयचो थोडो वेळ थोड्यो घडयो थोडीं वरां जेजू सवय करसूंक आयलाय जेजू तुका निराश करना जेजू तुका सांडिना जेजू तुका आज कृपा दितलो पूण तुवें पातयेवंक जाय बावडटान मागोवंक जाय काळजाचेर हात दवर दोळे धांपून सोम्याची कृपा माग बावडताची कृपा माग जेजानी मागलें सोम्या सडय आमचो बावट म्हणून आमी मागया सोम्या सडय म्हजो बावट हांवें तुका वळखा जाय हांवें तुका पळय जाय पुनर्जीवन जेजू म्हाकाय तुजी भेट जाय आज म्हाका कृपा दी ह्या घडये कितें अडखळ आसा म्हजे थंय तूं काड ती पयस कर
हांवें तुका पळोवंक वळखोंक भेटोवंक तुजी कृपा घेवंक म्हाका फावो कर. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये. पवर्तची काळजां मनांत तूं वळखताय. असीम पवित्र कर, अभिषेक कर, कृपेन वर. ही पवित्रज्ञ आमचेर देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्रज्ञ आमचेर देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्रज्ञ आमचेर देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रज्ञ आमचे देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये. गरजे तसले परजेक पावोंक ये. गरजेंत आसले परजेक पावोंक ये. अस्कतपणाच्या सक्तेन बरोवंक ये. अस्कतपणाच्या सक्तेन बरोवंक ये. हे पवित्रज्ञ आमचे देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्रज्ञ आमचे देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये. मोगमय पासासो आबाव बरोवंक ये. मोगमय पासासो आबाव बरोवंक ये. दुबावी काळजां भावार्थ जावन ये. दुबावी काळजां भावार्थ जावन ये. हे पवित्रज्ञ आमचे देवून ये. दुखांचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्रज्ञ आमचे देवून ये. मागे आमी पवित्रज्ञ संतोष हाडून. हालेलुया, हालेलुया. सर्वांक मनान काळजान मागया. पवित्र आत्म्या कृपा आमचेर वत. समेत सांचे पवित्रची काळजां मनात तूं एकलो मात्र वळखता. आज आमची काळजां मनां सगळीं पवित्र नितळ कर. घट कर तुज्या उच्चार कृपेन आमकां चड आनी चड तुजी कृपा वाडो आमची. हालेलुया, हालेलुया. Come Holy Spirit, fill us, fill us, sanctify us, Lord. Hallelujah, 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 हallelujah. सगळे पवित्र अभिषेक कृपेन बरवचान बरमोगान आमकां शिक्षित कर. जेसूक आमी वळखूं चड आनी चड हरची भेट आमकां सांग. ताका महिमा bless you, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या देवाचें उतर आमी आयकुया. सुवांजलावर 20:1 15वी वळतावन मुखार. John chapter 21 verses 15 and following. जेवण जातच जेजू सिमांव पेद्रो लागीं विचारी लागलो, सिमांव जुआंवच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गे. पेद्रोन जाप दिली, वय सुम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळया हांगसरय. परत्यान दुसरे फावटी जेजू विचारी, सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे. पेद्रोन जाप दिली, वय सुम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय.
जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें सिमा हांव जो हांव शब्दा तूं म्हजो मोग करताय गे. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें सुमया तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गां बापा, अर्गां बापा, अर्गां जेसू, अर्गां पवित्र आत्म्या, अर्गां पवित्र आता आत्म्या, आनी सदां सर्वदा. आता आणि सदा. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. घट्ट ताळयो पेटोवन जेसू अर्गां दिवया आमी. इतलो वेळ आमी ताची स्तुती केली, पवित्र आत्म्या मागलें, देवाचें उतर आतां आयकलें, बसचें आमच्या जाग्यांनी. आतां थोडो वेळ देवाचें उतर आमी नियाळया. आज देवाचें उतर आमी नियाळतना स्तुती करतना खंय देवाचें उतर वाचतना आमी व्हडल्यान वाचल्यार खंय कालें जाता. आमी घरा एकलींच आसतना वा आमी अशें देवाचें उतर आमी व्हडल्यान वाचतना उसारतना आमचे थंय ब्रेनांत आमच्या कुडीन बदलावन जाता. आनी देवाचें उतर तसलें ताका सकत आसा, तें जिवें जाता, क्रिया आत्मा. आमी कितें वाचता परगडटा तें आनी पाती येता तें आमचें थंय जाता. जशें आमी पाती येता तशें. देखून तुमी हांगासर आयल्यात. आज थोडो वेळ सुमें करचो आनी ह्या एप्रिलाची निमाणी तारीख आज 30 तारीख. ह्या म्हयन्यांत एप्रील सगळो म्हयनो जालो. दग ही आसली, ती दग आनी कांय लेखी नासतना इल्लो गाम आयल्यार तेंय लेखी नासतना ताचे विशयन कांय चिंती नासतना तुमी हांगा आसात. तशें आसात मू? वय मू? मोगान आयल्यात मू? पुरपुरोन सुरसुरोन येवनात मू? जेजून कांय सुरसुरोन पुरपुरोन कांय करूं ना. सगळें मोगान केलें. देखून आमी दग जाता, पुरो जाता, तें जाता, हें जाता, कितल्यो अडखळी आमच्या मनांत आसात. आज जेजूक कांय करूंक जायना, त्यो अडखळी आमी दिल्ले करीत. आज जेजू पुनर्जीवन जेजू हांव तुमचे मुखार नियाळटा. पुनर्जीवन जेजू आज कितले बोवटीन दिश्टी पडला. सिसांक बायबलान नव्या तestamenतान बरयलां. कितले बोवटीन दिश्टी पडलो कोणाक की गुर्तू ना कारकोळच्यान. कितले बोवटीन सुमार रेकॉर्डेड केसीस आनी तूं सुमार 12 पावटीं दिलां. 1-2 पावटी न्ही, 12 पावटीं दिश्टी पडलो. सुमार 40 दीस खंय तांकां जेजून शिसांक शिकयलें. तो मेलो मात्र न्ही कुर्सार, ताका पुरलो मात्र न्ही, जिवन जालो. हांव आसा, हांव तुमचे संग आसा, सदां काळ आसतलो, अखेर पर्यंत, भिये नाकात. देखून तांकां तांच्या परिस्थितीन जेजू मेळोंक गेलो. 40 दीस ताणें शिकयलें. सुमार 12 पावटीं सांगलां. पूण आज 12 पावटीं तांकां दिश्टी पडलें. पुरो आमकां नियाळ करूंक वेळ ना. पूण हांव तुमचे मुखार आज 5 पावटीं जेजू 5 पावटीं कसो दिश्टी पडलो तांच्या परिस्थितीन. आनी पुनर्जीवन जेजू तांकां तांच्या परिस्थितीन मेळिल्लो, दिश्टी पडिल्लो. आनी दिश्टी पडोवन तांकां घट केल्लें, बरें केल्ले विशयन हांव नियाळूंक वता. आनी अशें आमी नियाळतना आमीच बरीं जाता. तूं आनी हांव आज कोण आमी पाती येता आनी बावडटा हांगासर देवाचें उतर नियाळटा. हांव जेजू आमकांय करतलो. आज सांजच्या शिसांक कितें केलां आमकांय ताच्या फाटल्यान आमी शीस आमी ताचे रिस पाती येवन हांगासर आयल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू आमकां करतलो. देखून जेजूक आज वर्ती साक्ष कितें जेजू जिवन जाला म्हणलें बायबलान ते कडेन बरयलां. जुवांव सोंजला 20:1 वळ तावन 10 वळ. रितो फोंड एक साक्ष म्हणून. रितो फोंड एक साक्ष वय, पूण रितो फोंड बरी साक्ष न्हय. कित्याक फोंड रितो कसोय जावीत. बायबलान आनी एक कडेन मातेवाच्या वांजलान बरयलां. रितो फोंड चॅप्टर 28:13 20:8-13 वळ मातेवाच्या वांजलान बरयलां. कसो रितो जालो थंय शिपायांक पाऱ्यागारांक पयशे दिवन जुदेवानी म्हळें ताची कूड आमी न्हिदिल्ल्या वेळार कालें केलें शिसांनी येवन वेली कोल्यो काणयो आनी असली काणयो आनी गडपां करून फोंड रितो जालो म्हणून आजून ते तशें पाती येतात म्हणटा देवाचें उतर.
देखून रितो फोंड कसोय रितो जावंक बरो जेजू खरोच जिवन जावन रितो जाला वय पूण काणयो करयेत घडपां करयेत कशेंय रितो जावयेत पूण रितो फोंड एक बरी साक्ष न्ही जेजू जिवन जाला म्हणली बरी साक्ष कितें कितें जेजू जिवन जाल्लो दिश्टी पडोन शिसां थंय बदलावण जाल्ली ती साक्ष आज शीस तेच ते 12 जण आपोस्तल जेजून विसरले तुझे बरी म्हजे बरी अस्कत मासली पागचे शिकाप नातले ते तांच्या परिस्थितींत आसले जेजू मेल्या उपरांत मागीर कितें कितें तांकां जालें पुरो घुसपडिल्ले पूण चिसून तांकां दिश्टी पडोवन घड केलें ताच्या जिवनपणाच्या त्या कुरपेन तांकां उजवडान तांकां घड करून बरें कर तांचें जिवीत बदललें आनी ते साक्ष जाले तांणी वचोन परगड केलें कालें जेजू खरोच जिवन जाला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज जेजू जिवन जाला म्हणून कोणें परगड करीचे फादरान इलान परगड केला बरो हांगा कोणें करीचे सगळ्यांनी करीचे हांगासर आयिल्लीं तुमी जेजू जिवन जाला जेजू म्हाका भेटला तो जिवन जेजू ताच्या भेटेंत आमी बदलता आमी आसले बरी उरना आमच्या परिस्थितींत आमी उरना देखून जेजू आमकां बरी करता खंडीत करता पूण आमी पातयेवंक जाय देखून पयलें हांव तुमकां म्हणटा आतां 5 संगती हांव काडटा जेजू कोणाक मेळटा आनी खंयच्या परिस्थितींत तांकां मेळटा आनी कशें तांकां घड करता पयलें आमी नियाळ्या आमी म्हणटा हांव पेद्रूचें पयलें 2:20 आनी 4 ताच्या गाया वरवीं तुमी काल जाल्यार कोण सकट बरी जाल्यार हात वयर करा कोणाच्या गाया वरवीं जेजू आमचे खातीर गायलो घेना आज जेजूक कुर्सार ताका गायल्लो पुनर्जीवन जेजू गाय आसात घेना पूण ते गाय बरें जाल्ले गाय ते गाय आज जेजू पुनर्जीवन जेजूच्या कुडीर गाय पळयता हांव न्ही ते गाय कुर्सार हाडले बरी न्ही ते तो कुर्सार आमचे खातीर जीव दिवन गायल्लो ताच्या गाया वरवीं बरें केल्लो कुरीस वेंगिल्लो मोगान ताचे गाय म्हळ्यार तसो मोग आमचे खातीर गायेवन आमकां बरें केल्लो आसो पुनर्जीवन जावन ताका गाय आसल्यारी हातांनी पांयांनी ताचे कडवळा ते गाय जैतेवण जाल्ले गाय देखून आमकांय गाय जाल्यार सगळ्यांक गाय आसात हांगासर कोणाय की गाय नात गी गाय ना म्हणली हात वयर करा पूण थोडीं जाणां आनी गायांत दत्तात वयरेवणान फोंडांत दत्तात कित्याक आमी पातयेवचें समाना आमी मागची रीत समाना देखून जायना देखून आमकां आमी परिस्थितींत उरल्या जेजू आमकां थंयसून सोडूंक आशें ना जेजू बरी आमकांय आमी जैतेवण जाय ताच्या जैतान आमी वांटेली हांगासरच मागीर उपरांत मेल्या उपरांत मागीर पूण आज हांगासर आमी जियेतनाच्या गाया ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या ताच्या जैतान वांटेली तर जेजू शिसांक बरें केल्लो न्ही पुनर्जीवन जेजू दिश्टी पडोन परिस्थितींत सोडून आमकांय तशें करता देखून एक 5 संगती आमी नियाळ्या वेळ आसा आमकां गर्दें वर मुखाल वर आसा नियाळ्या बरें कर पयलें जेजू पयलें बरें करता पयलें दिश्टी पडिल्लो कोणाक सांगा म्हाका कोणाक मरी मगदलेनाक पळया एका स्त्रियेक आनी स्त्रियेक दिश्टी पडोन त्या मरी मगदलेनाचो गाय कितें मरी मगदलेनाचो गाय कितें मरी मगदलीन रडून तारली कित्याक कितलें रडताली ती कित्याक जेजूचो विशेष मोग केलो कोण चड मोग करता काय चड रडता मरी मगदलेनान जेजूचो विशेष मोग कित्याक मरी मगदलेना थंय 7 दिवसां रावले 7 दिवसां जेजून धांवडायिल्ले तिका बोरी गेल्ली आतां तिचो विशेष मोग तिणें केल्लो जेजूचो पाटलाव केल्लो जेजूक सोडना ती मेल्या उपरांत ती फोंडा जशीन भायर फोंडाच्या भायर रडून ती जेजू मेला म्हणून जेजू जिवन जाल्या उपरांत ती रडून जाल्ली थंयसर रडून आसली आतां जेजू सोडना तिका कित्याक जेजूचो तिणें मोग केला पाटलाव केला देखून जेजू पयलें तिका दिश्टी पडटा आनी तिका दिश्टी पडोवन कितें म्हणटा पयलें तिका कळोवना जेजू म्हणून कोण गी गार्डनर तोटा माली म्हूण तिणें चिंतलें
पूण तोटा माली न्हय. तितल्यार जेसू दिश्टी पडोवन तिका सोन्ना त्या परिस्थितीन तिका दुकान दवरिना, खंतींत दवरिना, दुकान रुदान करनंता सट रुदान केल्ली मगाळ भवान बेनी देवाचें उतर म्हणटा कोण संवसारी रितीर कस सोंसतात कालें जाता मरण हाडटा, मरतात. मस्त जाणां डिप्रेशनाक येतात. आज मस्त जाणां तें डिप्रेशन आसा गी वाय. तर आमी जेसू थंय आमचें दूख व्हरूना आनी की आमी रडूनच देखून कोणेंय कितें केलां आमी न्ही घडीत घडल्यान दुखाची ती दोन कान गेल्यार कान जाता, ती भितरच दोन कान गेल्यार कान जाता, डिप्रेशन जाता. हास्सें आमी दिवचें मस्त जाणांनी आमी दिवना. हांव जाणा थोडीं जाणां उचित रितीन मरतना जायना. हांवें कावन्सिलींग केलां. कावन्सिलिंगांत म्हणटात बायला संवसारार नॉर्मल ग्रीफ म्हळ्यार एक सादारण एक कालें दूख कितें 6 म्हयने मात्र उरता. 6 म्हयन्या उपरांत बरें जायना ताका वखद जायचें, नाजाल्यार यू हॅव टू प्रोसेस तें ग्रीफ, तें दूख जेसूक दिवचें. मरी मगदलेन मस्त दुकान जाली, रडताली, पूण ती थंयच उरोवना. तिणें दूख धरून ती जियोवना. आनी जेजू दिश्टी पडोवन कितें म्हणटा आमी वाचया, कितें म्हणटा 20 आनी 17 तिका नांवान आपयता. नांवान कितें म्हणटा, खंयच्या नांवान आपयता, पयलें तिका वळख मेळना, मागीर तिका म्हणटा गालें म्हणटा मोरये. तितल्यार तिका कळ्ळें ओ जेजू. आनी तिणें गालें म्हळें राबोनी मेस्त्री. आनी उपरांत आतां ही दुकान आसली रडोवन, पूण तशेंच उरना. पूण जेजू तिका म्हणटा 17वी वळ काडया. सो हांव 20, 17वी वळ देखून आमी गायले हांव जांबरो दूख आसा जांबरो विविध घडितां घडल्यान, कोणी अवचित तरान मेल्यांत आमच्या घरांत वा कुटुंबांत संबंधांत आसतें धरून आमी आसांव जायना. आज सोंसल्यांक आमी धन रावता. हांवें एक दीस एका इगर्जेंत एकलो पाद्राप म्हणालो, फादर हांगा एक स्त्री आसा, तिचो घोव मेला, पूण तेच्या घोवाचें रुमाक तिच्या घरांत तेचें रूम तशें आसा, बेड तशें आसा, ताचें कुलींग ग्लास तशें आसा, पुरा वस्तू आहा. आनी पाद्राप म्हणटा फादर ताच्या घरा वच. आसी म्हणटा तिका डिस्टर्बन्स जाता, तिचो घोव येता खंय मेल्लो. आनी कालें जावन आसा. कित्याक तिणें सोडूना, दूख सोडूना. सगळें दवरलां आमी, दवरनाकात. मोगाच्या मनशाचो मोग करा. जिवंत आसतना बरें करून मोग करा. जिवंत आसतना तांकां बरें करून पळया. मेल्या उपरांत जेजू म्हणटा बरी मगदलेना म्हाका धन रावं नाका, म्हाका धन रावं नाका. आमी धन रावता मस्त बडी आमी दूख आनी हें सगळें आमी ह्या संवसारांत कितें आसा आमी दवरून काडून घेता. मागीर आमकां प्रॉब्लेम जातात घरांत. फोटो हाडल्यार व्हडणी आहा, थोड्यांनी फोटो हे काडल्यात. फोटो हाडल्यार व्हडणी उडा आसा, पूण वस्तू तें हें सोनजोडा. बरें करून जियेया, बरो मोग करा. जिवंत आसतना बरी करून सेवा साकरी करा. मेल्या उपरांत ओडणी फोंडा सर्शीन गे वचोंक घाल्या वच. थोड्यांक आज आनी एक सवाल आहा, फोंडा सर्शीन वेचें गे फादर गेल्यार काल हांवें ताय म्हण थोड्यांनी फोंडा सर्शीन गेल्यार व्हडणी. पूण रडोवन रावं नाका, बसो नाका थंय. जेजू बरी करता आमकां. जेजू थंय सुटका आसा. जेजू थंय ससान जिवीत आसा. पातयेया त्या मनशा खातीर मागा, ससान विशय मागया, मिसां दिया, नो प्रॉब्लेम. पूण जेजू कालें म्हणटा आतां 17वी वळ जॉन चॅप्टर 20 17 जेजू मरी मगदलेना कालें म्हणटा पळया. मागीर तिचें दुख आनी बरा कान ती एक बरी अपुस्तल जाता. अपुस्तलांची अपुस्तल कालें म्हणटा आमी म्हणा आसा. जेजू तिका सांगी लागलो म्हाका तूं धन रावं नाका, म्हाका तूं धन रावं नाका बाय. मागीर हांव येदोळ बापा सरशी सोडून वचोंक ना, पूण तूं तुज्या भावा सरशी वचोन तुज्या बाबान सरशी वचोन, बाबान सरशी वचोन मागीर म्हज्या बापा लागीं, म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता, हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग. तांकां सांग. आनी मरी मगदलेन पयली
पहिल्यांदा दिश्टी पडलो जेजू तिका अपोस्तलांची अपोस्तल म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अपोस्तलांक वचून बरी खबर दिल्ली पयलें मरी मगदलेनान. जेजून तिचें दुकान तेजो सोन नासतना दुकान आयिल्ली वा रडोन आसली संतोशान गेली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज आमी संतोशान वेता. हांगासर दुकान आयला हांव जावं बरो एक घडी बोर काळजाचेर हात दवरा सगळां. दोळे धांबा. कसलें दूख तुमचें आस आज, कसलें दूख तुमकां आसा गे. तुमी धर नासात गे तें दूख काळजान दवरलां गे. आज काळजान मनान तें दूख आनीकी दूख चड नियाळ चिंतून आज दुखा बरीत आमी जाल्या हांव गे. कसलें दूख तुका तें दूख सोडूंक कस जाता जावंक बरो. तें दूख दिवंक कस जाता. आनी तें दूखच एक व्हडली अडखळ जाल्या जेजूक आज वळखोंक जायना. तसो ताळो आयकूंक जायना. आज सो जेजूक आमी दिवंक सो तुवें दिवनाय जावं बरो. आज जेजू तुजे कडेन विचारता सगळ्यांचें दूख जेजूक दी. कळीत कर आनी तें दूख समर्पण कर. त्या दुखाक कोणी कारण जाल्लें आसा तर बक्षी कितेंच धन राव नाका. जेजू पुनर्जीवन जेजू मरी मगदलेना हृदयानंद आसली दुखांत आसली संतोशान ती गेली. अपोस्तल शिस्तिका गेले. आज तुकाय जेजू तशें करता. सगळें जेजूक भेटोवन दी ह्या घडये आनी मागणें कर. तो घाय जेजूक दी. जेजू तुका भेटता. जेजू तुका बरें करता. जेजू तुका आपडता. आज संतोशान तूं फाटीं वेताय. संतोशान तूं जियेतलोय. संतोशान तुजी मकली जिणेसार तूं एक आपोस्तल, तूं एक शिस्त, तूं एक साक्ष जातलोय जेजूच्या जिवनपणा. जेजूक दूख आमी दिवया. मागे आमेन. जेजू. पेज नंबर 24. आमचे संगीत तूं आसा. सुखा दुखांत तूं संगी आसा. जेसू देऊन तुजी ससाय आमकां देऊन तुजी ससाय. आमचे संगीत तूं आसा. सुखा दुखांत तूं संगी आसा. जेसू देऊन तुजी ससाय देऊन तुजी ससाय. दोन्ही हात बारे आमचे दोन्ही हात बारे सांगया आमी जेजू तूं आसाय आमचे संग. दुकान ते आसाय आमचे दुकान बससाय. मरी मगदलेना केल्ले बरी आस आमच्या हृदयान कान दुखान आमकां संतोश भरीत करताय. तुज्या पुनर्जीवन बरेच्या त्या कृपेन आमकां भरताय. जेजू हांव पाती येता तुजेर. हांव तुका सगळें दिता. म्हजें जिवीत म्हजें दूख दिता आनी तुका हांव आराधन करता. बेबीरान तें आमकां दोस्ताना. दैरान म्हाका तूं भरताय जेजू. बेबीरान तें आमकां दोस्ताना. दैरान आमकां तूं भरताय जेजू. दुस्मन आमकां वेडो घालताना. सैत आमकां सोड दिताय जेजू. दुस्मन आमकां वेडो घालताना. सैत आमकां सोड दिताय जेजू. आमचे संगीत तूं आसा. आमचे संगीत तूं आसा. सुखा दुखांत तूं संगी आसा. जेजू देऊन तुजी ससाय आमकां देऊन तुजी ससाय. स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया. जेजू आमचे संगीत तूं आसा. मरी मगदलेना तूं घडले बरी तुजें दुकान हृदयान
तुझे दुःखान समयापासून संत स्मरीत केल्ले बरी आमकां आयकता आज आमचें दूख सगळें तुका दिता हांव गाय आमी दिता तुज्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या गायच्या सकन आमकां तूं आपड बरीं कर सगळें दूख पुसून घाल आमकां जाय अशें करपाक संत स्मरीत कर तुजे साक्षी आमी जावंक गोव कर Bless your people, Lord. Heal us. Thank you, Lord. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. आता आमी मुखार या दुसरो गाय जेजूच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या गूण जाल्या पुनर्जीवन जेजू आमकां परिस्थितीन दवरना आमकां बरीं करता तो दुसरो गाय आनी जावन आसा एम्माउसाच्या वाटेर 200 आसले तुमी वाचला लुकास एवांजेलिस्ट 20:4 13 तावन 30:5 घरा गेल्या उपरांत वाचा परत नियाळा आनी ह्या दिसांनी आमी नियाळ जे जाल्ले पास्काच्या काळार आमी आसा ही सोर घडिता आनी देवाचें वाचून नियाळून आज हांव इल्लें इल्लें दिता काली इल्लें इल्लें घरा वचून बरें कर नियाळा आनी जेजूक घाय दिया जेजू कशें बरें करता पळया अशें सांगतना हें केलां आमकांय करता तो पवडचार आमी करचे सो एम्माउसाच्या वाटेर 200 आसले ते खंय वताले जेरुसलेमान तावन एम्माउसा 7 मैलां पयस आनी वेतना कालें उलोवन आसले आमी कालें उलोवन आयले आज हांगा येतना कालें उलोवन आयल्या जेजू विशयान कोणी उलोवन आयल्यात गी ना आमी सांगाता मेळटना उलोवनशें कालें पुरा नेगेटिव्स नाका जाल्लें खबरो नकारात्मक आमी इल्लेशें आमचें मन न्ही बदलयचें दुसऱ्यांच चिंतीचें आमी अशें उलयनाय कोणाय कडेन तुमचे घरचे गुट सांगिनाकात आनी कोणा कडेन 4 जाणां कडेन 10 जाणां कडेन तें सांगल्यार घालून जाता ती वचून आनी 10 जाणां सांगतात मागीर वचून पुरो घालून जाता नेगेटीव जेजू कडेन सांगल्यार व्हडणी जेजू बरें करता पूण हेरां कडेन सांगतना इल्ली जागृतकाय करा सगळ्या कडेन सांगचें न्ही आतां हे 2 शिस खंय काले उलोवन आसले ते वाटेर येतना उलयत आसले चर्चा करनासले खंयच्या विशयान चर्चा कालें पुरा जालें थंय जेजू कुर्सार मारलें जेरुसलेमा आनी तें कालें पुरा तें पुरा घडलां एका रितीचें एक भिरांकूळ एक क्रूर घडीत हाचे विशयान उलोवन आसले जेजूक कळ्ळें जेजूक आतां यशस्वी जाल्यार एम्माउसा वचून अशेंच जियेती जाल्यार ते मागीर त्याच गायांत दुखांत आसतले म्हणून कालें जालां तेंच सांगोन आनी कोणाक हेरांक सांगोन मागीर पाड जातलें देखून आतां तांकां सोड नजो दोगांक देखून 2 जाणांची नांवां एकल्याचें नांव दिलां तांणी खंयचें कोणाचें नांव दिलां 2 जाण शिस खंय एकल्याचें नांव खंयचें कालें क्लेयोफास आतां हे उलयता चर्चा करता जेजू गेलो पूण तांकां जेजूची वळख मेळोना कित्याक देवाचें जर कालें म्हणटा तांचे दोळे आमकां सड्ड तूं दुकांत आसतना आमचे दोळे कालें जातात बांदलेले बरी गैरे जातात जेजूक पळोवंक जायना आनी जेजू आमकां मेळोवंक येता जेजू गेलो तांचे मोदेंस आनी समकलो तांचे सवय मागीर कालें जालें ते इल्लेशें जेजून सुरू केलें संभाशण आनी तांणी पुरा आतां हेरांक सांगच्या बदला तांचें दूख आनी गालें पुरा आसलें गाळें पुरा सुरू जावन अखेर पर्यंत कोणाक दिलें कोणाक जेजूक दिलें भायर गेलें हाका म्हणटात कावन्सिलींग न्ही जेजू कोलो एक कावन्सिलर पळया आमी कावन्सिलिंगाक वेता आसकोन आमी जेजू थंय गेल्या पुरो जेजूक सांगलां वैयक्तीक मागणें म्हळ्यार तें पर्सनल प्रेयर जेजूक सांगचें सगळें जेजूक कांय लिपोवन ना सांगल्यार जालें ताका दिल्यार जालें आनी दिलें पुरो भायर गेलें पोरींग आवट आतां आमी म्हणटा इंग्लिशान पोरींग आवट पोर्ड आवट सगळें जेजूक दिलें जेजू बरें करून आयकलो तांचे मदें समकलो गेलो मात न्ही आयकता तांकां लिसनींग आतां आयकता मात न्ही मागीर तांचें पुरो जाल्या उपरांत जेजू कालें करता तांचे कडेन उलयता कालें उलयता जेजू देवाचें उतर दिता ताचे विशयान ताच्या कश्टा मरणा जिवनपणा विशयान मोइजेतावन सुरू कर अखेर आतां पर्यंत मोइजेतावन सुरू कर पुरा प्रावद्या मुखान कालें पुरा देवान सांगलें पुरा देवाचें उतर दिलें पूण तांकां जेजूची वळख मेळोना मागीर उपरांत कालें जालें जेजून वेचे बरी केलें ताका वचोंक नाका ताका खंय वचचें ताका फाटीं वचोंक नाका तांकां सोडून वचोंक नाका ताका खंय वचचें जेजू तांच्या घरा वचचें पूण घरा वचचें जाल्यार तांणी कालें करीचें
ताणी आपयजे देखून ताणी घाले म्हळें आमचे सांगाता घाले म्हळें आमचे सांगाता राव स्टे विथ अस. जेजू तांचे सांगाता गेलो समकलो तांकां आयकलो उतर दिलें जावना. आतां आमचे सांगाता राव स्टे स्टे येवन राव. जेजू गेलो ताका तितलेंच पुरो आपयल्यार पुरो. आज आमी कसलोय आमचे गाय जावं हांवें म्हळें आमचें हृदयान आमचें दूख वा थोडे फुडें आमकां मस्त काळजान गाय आसतात भायर हे भितर भायले गाय आल्यार आमी खंय वचशेत खंय वचचें बऱ्या दाक्तरा आशेन वचा. भायले गाय आल्यार भितरले गाय हांगा कोणी दाक्तरा की भितरले गाय बरें करचो कोणा जेजू मात्र. आज कितले जाणां आमी तुमी एकामेका पळया की एक पडी पळया भायल्यान बरी दिसता भितर गालें आसा गायात नांव म्हणनाकात. मस्त जाणां गायांनींत आसात कालें करता देवाचें धरून न्ही एक विशय आसा तुमी रतिरेक आयल्यार कळटा इनर हिलिंग आनी करता आमी काल्यार गायेल्लो मनीस आनी एकल्या गायी करता. पूण एकलो मनीस गायेल्यार व्हडणी पूण ते गाय जेजूक दिल्यार जेजू तान बरो जाल्यार बरो जाल्लो मनीस गूण जाल्लो तो आनी एकल्या गूण करता. हील्ड पीपल वील हील अदर्स. पूण गायेल्ले मनशांक गायी करतात. देखून आज थोडे पडी आमच्या घरांत संबंध संबंधांत इल्लें सोडून जावन आमी चिंतलां आमी समा म्हणून नो नो नो. आनी हें सगळें गाया निमती जाता. आमच्या घरांत आज समाधान ना. आमच्या घरांत आमच्या संबंधांत आज समाधान ना कारण गाया निमती जाता थोडी बडी मस्त बडी. आनी म्हाका भवानी म्हणी येता जेजू गेलो मात न्ही समकलो आयकलो उलयलें तांचे सांगाता गेलो आनी जेजून आतां निमाणें जेवणार आसतना उडो घेवन गेलो अर्गां दिलीं मोडलो दिलें आनी तांणी जेजूची आज आमी जेजू मुखार आसा एवकरीस सांगा सर. थोड्या वेळान आतां मीस आसा आमकां. आज जेजू पुनर्जीवन जेजू प्रत्येक तरान एवकरिस्तान आमकां मेळटा. आज एवकरिस्तान इतली कृपा आसा. आज आमी मागतना आराधनान जेजू आमकां बरें करता गाय भितरले बरें करता. हांव तुमकां एक घडी दितां. पयल्या दिसांनी थोड्या दिसां पयलें एक आवयन एका भुरग्याक म्हज्या सर्शन हाडलो. आज गाय कोणा थंय चड आसतात गोताय आमचे थंय आसात खंडीत पूण प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्यां थंय ल्हान ल्हान भुरगीं थोडी आमी आवय बापूय तुमी थोडी बडी भुरग्यांक पाद्रपाशेन व्हरतात काल्याक वांजेल रजार करा फादर कालें पाद्राप वांजेल दवरन ह्या भुरग्याच्या माथ्यार मागाचे पाद्रापान मागीचे खंडीत पूण वांजेल रजार करूंक की तो भुरगो सोडना इल्ली प्राय जाल्यार 12-13 वर्सां जालीं जाल्यार मागीर सोडटा. ल्हान भुरगीं सोडनात. पूण तुमकां कळीत आसा की जेजू थंय बरें करयेत. त्या भुरग्यांक थंय गाय जाल्यार सांबरो एक भुरगो तांकां गाय जाल्या म्हण कशें कळचें. ल्हान आसतना तांचे गाय वयर पडनात. 12-13 वर्सांची जाताना जेजू 12 वर्सांचो आसतना सुकलो खंय देवळान. ती प्राय जानवाय म्हळ्यार एज ऑफ रिजनिंग ते वेळा भुरगीं बरीं आसलीं घरांत तुमी सांगले बरें आयकतात तुमकां न्ही विदेय जावची काल जावची एकूच पोटी बदलतात कित्याक तांचे गाय वयर पडटात. आतां हे गाय तांकां कशेंय जाल्यार जांबरो आवय बापाय तावन गेल्यात. आवय बापाय मोग करतात मोग केल्ले गाय करतात. खंडीत ट्रान्सफरन्स मसू सांगत्यात सकट सांगूंक जायना पूण हांव घडीत दितां. एका भुरग्याक ल्हानसो UKG जाल्लो एका आवयन आपोवन हाडलें मस्त पयस तावन आनी तो भुरगो आयलो हांवें म्हळें आळे फादर हो इस्कॉलाकच वचना फादर कालें गेल्यार वचना. हांवें हाका आपोवन व्हेलें मस्त जाणा कडेन वखदाक व्हेलें तांचे कडेन हांचे कडेन कावन्सिलींग उलय जावंकूच जावना फादर कालें करचें. हांवें सांगलें बाय तूं काल्याक अशें पुरा करना कशें म्हणी ताका जेजू आहा न्ही व्हर तूं आयलाय न्ही व्हडणी. त्या भुरग्याक हांवें कान गेलें जेजून कशें ल्हान भुरग्यांक न्ही लागीं गेलें आपडलें
असं आमी वडिलां भुरग्यांचेर हात दवरून मागतात गी तुमी तांकां बेसांव दितात गी दिसाक एक पोटी म्हणी हात दवरून तांचे गायी बरें जायचे म्हण मागतात गी कोण दिना आतां आमची भुरगीं कितलें कश्ट जाता आज राती समान न्हीद ना न्हिदिल्ले कडेन तांदूळ लोळोवन त्या कुशी गेलीं आनी ते लोळोवन लोळोवन मागीर त्या मांद्रेर मुतोनूय जालें तांचे पूण आमी कांय करना कित्याक आमकां हे विशय गोतूनात सो आतां ह्या भुरग्याक हाडिल्लें हांवें भुरग्याक हाडून गेलें आरे हांव एक म्हळें बाय हांव मागणें करतां तुवें हाडलाय न्हय पाद्राप देखून पाद्राप एक बापय आहले बरी वडिलां तुमी आवय बापय तुमचें बेसांव तुमचें मागणें बरो तुमी पातयेचे न्हय पूण आमीच पातयेना जाल्यार जायना आज सबारपणी आमी पातयेवचें मस्त उणें जालां मोगाळ बोबान बेरे आमी पातयेना देखून आमी करना पूण आज आमी पातयेवन आमी केल्यार जेजूचें उतर नियाळ अळे अशें जेजू करता हांवें न्ही जेजून करचें ताणें केलां तशें ह्या वरी आमी बरीं जाल्या खंडीत बरें जावयेत हो भुरगोय बरो जातलो आमीय जातले हांव आनी आमी गायांनी आसा जें म्हणना ह्या भुरग्याक हाडून गेलें आनी हांवें माथ्यार हात दवरून मागलें माथ्या सुवांजला वसर 15-13 ओळ देवाचें उतर आसा खंयचें उतर कोणाक गोत्ता ना हांवच सांगता म्हणलें मॅथ्यू 15:13 बापान लायनांतलें जड हांव उमटून काडटा जें बापान लावूंक ना तर कोणें लायलें सैतानान देखून देवान लावना तो उमटून काडटा पूण आमी मागल्यार आमी बावडचान कितें म्हणी केल्यार स्पंदन केल्यार सो हांवें मागलें मागून आवयक म्हळें हांवें मागलें तेल आगमेंत आनी घालें पुरो आसा पुरो वापार आनी तिका हांवें म्हळें आज सावन तूं आवय तो घरा गेल्या उपरांत राती न्हिदतना सकाळीं उठतना 2 पावटी मॅथ्यू 15:13 ताच्या कानांत जेजूच्या नांवान मागणें कर जेजू ताका सुटका दिता तो इस्कोला वेतलो आनी बिलीव मी एका वर्सा उपरांत परती आयली भुरग्याक आनी घेवन आनी ताची आनी एक व्हडली धूव आसा तेकाय कान घेवन त्या व्हडल्या दिवस कुमगार परवां 3 तारीखेर परवां ह्या भुरग्याक कुमगार कान घेवचे पयलें पाद्रपाडे वचोन एक बेसांव कान घेवची म्हूण आयल्या तिचो बावट पूण ही येवन म्हाका म्हणटा फादर तुवें त्या दिसा मागोवन म्हाका मागोवंक सांगलें न्ही हांव गेलीं दुसऱ्याच दिसा हो भुरगो इस्कॉला गेलो आनी आतां इस्कॉलाक इतलें गेलो फादर आतां इस्कॉला वचनाका म्हळ्यार रावना रावंक तूं रावना फादर आनी इस्कॉला वचोन UKG जाली आतां LKG आतां म्हाका म्हणालो फादर थंय आवयक म्हणालो खंय त्या पाद्रापा आशीन वचोन ताका मेळोन या तो फ्रेंड पाद्राप म्हजो ताका वचोन मेळया म्हणून आनी फादर एक दीस हाची व्हडलें बाय हुशार नातलें ताका धाकटरा आशीन व्हरूंक देखून ताका आमी म्हळें व्हडलें बाय इस्कॉला वचना देखून तूं आज वचनाका रे म्हळें व्हडलें बाय इस्कॉला वचना जाल्यार व्हडली तें धाकटरा वचना हांव येता जीसस आज मोगाळ भवान म्हणे आमी साक्षायेचे जेजू आज जेजू आमकां बरीं करता एमावसाच्या वाटेर आशिल्लो शिसांक मात्र न्हय आज सुका आनी म्हाका ह्योच जेजू उंड्यार रोवपाक घाल आज आमी ताका कशें आराधन करता कशें स्तुती केली आमी कशें मागता कशें पाती येता हें गरज आमी मुखार या आनी एक गाय काडटा आनी 3 काडूंक आहात न्हय आमकां आज ह्या आराधनान तो तिसरो मुखार हांव व्हरतां जेजू 7 जाणां शिसांक दिश्टी 7 जाणांक न्ही पयलें तिसरो 10 जाणां शिसांक तातूंत एकलो नातलो 10 जाण शिसांक कोण नातलो तोमास नातलो ते वेळा जेजू दिश्टी पडलो जो हांव सुवांजला वसर 20-19 वोळ तावन 20 आनी 3 वोळ थंय आमकां वाचूंक मेळटा आतां कालें जेजू ह्या 10 जाणां शिसांक तोमास नातलो तोमास खंय गेल्लो कोणाक गोतूना तुमी कांय विचारिनात न्हय जेजू कडेन विचारा आसी होली स्पिरीट तोमास खंय गेल्लो तोमास तांच्या मेळींत नातलो ही वॉज नॉट टुगेदर सांगाता नातलो देखून जेजू तोमासाक सांगाता नातले जाल्यार दिश्टी पडना
देखून आज कोण पवित्र सभा सोडून येतात पळय, गॅरंटी ना. देखून आज पवित्र सभेन आमी आसचें. पवित्र सभा एक कुटुंब आमचें. आमकां देवान कुटुंबान गेलां. देखून आमी खंय खंय गेल्यार थंय जेजू दिश्टी पडटा म्हणली गॅरंटी ना. जेजू वरवींच बरीं जातात म्हणलें गॅरंटी ना. हांव जाणा मातसो ब्रदर्स आसात आमी वेता, नो गॅरंटी. थॉमसाक एकलोच आसतना जेजू दिश्टी पडोवना. देखून वी आर ए कम्युनिटी चर्च. देखून पवित्र सभा गरज आमकां. देखून हांव एक याजाक पवित्र सभेच्या एकवटान मात म्हजें याजाक पोवन म्हाका चलयत. आज हांव म्हजो याजाक पोवन म्हज्याच कुशेन हांव चलयतां जाल्यार हांव वडिलाक खालना, बिस्पाक खालना जाल्यार म्हजें याजाक पोवन हांवें चलोवंक जायना. कित्याक चलोवंक जायना? पोरू हांगा वर्द मेळ्ळी न्ही बिस्पाक. खंयच्या वर्ड बिस्पाक? आमचो यादीस कोण? आतां बिस्प म्हळ्यार कोणाच्या जाग्यार आसा तो? अपोस्तलांच्या धर्मदूत. खंयचोय याजाक अपोस्तलांच्या जाग्यार ना. हर एक याजाक ताचें याजाक पोवन बिस्पाच्या हाताखाल एकवटान चलयता. बिस्पाच्या एकवटान नातल्लो याजाक ताणें याजाक पोवन चलयल्यार समाना. देखून मोगाळ भावान बी तुमचो बायबल बरें करून वाचा. इगस मतेन थोडीं सतां आसात, समजा त्या प्रकार तुमी करा. जेजू आमकांय बरें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतां हांगासर 10 जाण शिसां तो ते दारां दांबून भितर आहले बियान जुदेवांच्या तांकांय मारतले म्हणून. आनी तांचे थंय आसलो एक गाय भे आमकांय आसा. मस्तू जाणांक आसा की ना? मस्त भे आसा. तरांचे थोड्यांक काळो गच्चें भे, थोड्यांक मन जातीचें भे आसा, थोड्यांक आनी खंयचें भे उज्याचें, थोड्यांक उबारायचें, थोड्यांक पिडे शिडेचें भे आसा, थोड्यांक फुडाराची कंत आसा. तेंगे कालें जाता कोण ना. फाल्यां फुडाराचें, थोड्यांक कामाचें भे. आनी आतां भे संवसारार झुजां सुरू जाल्यां, झगडीं. कालें जाता कोण ना, कामां वेतात कोण ना. आमी आनी कालें खावचें जेवचें कोलें भे पुरो भे विविध तरेचें आसा. आमकां मस्त तत्वार आसा, भे आसा. पूण भे सहज. पूण भे सोडल्यार हांवें म्हणचें 0 to 10 5 म्हणसर जाल्यार हँडल करयत. 5च्या की चड भे रेगलां जाल्यार हँडल करूंक जायना. आज एक भियेल्ल्या मनशाक पळया कोणागे ताचें भे पुरो मागीर रिगोवन तो भिया बरी जावन ताका पाती येवंकय जायना. बांदपा सदा. फियर कॅन क्रिपल. भे आमकां बांदपासान दवरूंक पुरो. आनी भेयाक लागून आमी बांदपासान आसूंक पुरो. बिकॉज भे कोणा जावन येता? कोणा जावन येता? कोणा जावन? देवसरा जावन. भे जेजू जावन येना. जेजू भे घालना. जेजून देवाचें उतर म्हणटा खंय मोग आसा, संपूर्ण मोग आसा, थंय भे ना. भे काडता. जेजू भे काडता. ह्या शिसांक जेजू दारां थांबून आहल्यार भियान आसले आनी जेजू दारां थांबून आहल्यार आयलो. येवन तांकां ताचे हात आनी कडवळ दाखयले आनी दाखोवन तांकां पयलें जेजून शिसांक पुनर्जीवन जेजू दिश्टी पडटना पयलें कालें म्हणलें. कालें म्हणलें कोणाक दिश्टी पडटना कालें म्हणलें शांती तुमकां. कालें म्हणलें तुमी एकामेका मेळटना कालें म्हणटात गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून. आज सावन इल्लें बदलया. तुमचे गाय आनी पुरो जेजूक दिया. तुमकां कालें आसता, शांती आसता, समाधान आसता. कश्ट आसल्यारय समाधान आसता. देखून आज सावन पुरो गाय आनी पुरो जेजूक दिवन आमी कितें नियाळ करना समोर दिव्या मागया. जेजू बरें करतलो. मागीर तुमचें ग्रिटींग बदलता. तुमी मागीर तशें पुरो म्हणनात. कालें म्हणटात एकामेका मेळटना बरें कर. तांकां पळोवन तांच्या दोळ्यांक पळोवन एक बरो वासो दिवन म्हणटालात पीस बी विथ यू. शांती तुका. ना जाल्यार तुमी एकामेका पळय मिसार जाल्यार थोड्यांनी शांती दिवची कशी? दोळ्यांकच तूं पळयना.
बांकाक पळयतात, धरणीक पळयतात, वयर पळयतात, तोंडाक पळोवंक जायना. कित्याक? शांती ना. शांती आसल्यार मात दिवयेत. मोरी माय एलिझाबेथे मेळोवंक येतना थंय वचून नामान केलो खंय, तिणें घालें म्हळें शालोम. शालोम हेब्रेव भाशेन शालोम म्हळ्यार शांती. तिणें वचून एलिझाबेथेक शालोम शांती म्हणटना पवित्र आत्मो तिच्या उदरांत आसलो. जुआम बाप्तीस्त पवित्र आत्म्यान भरलो. जेजूची आनी जुआम बाप्तिस्ताची भेट जाली. त्या भेटेंत जुआम बाप्तिस्त पवित्र आत्म्यान भरलो. मागीर पळया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. रास आमचे गाय, जावं बरो आमचे बें, जावं बरो आमचे हेर गाय मतीक जाल्ले आमी दिजय. आमी एक घडी दोळे धांप्या, सगळ्यां दोळे धांप्या, काळजाचेर हात दवरा. कीप युअर हँड ऑन युअर हार्ट. कसलेय गाय आसा जाल्यार आतां नियाळ करा, उडासा काडा, जेजूक दिया. आमी हेरां कडेन वचून सांगलां पण आज जेजूक सांगया. कसलेय बें आसा तुका आज, भिरांत आसा, कावचें तुज्या जिवितांत, कुटुंबांत, तुज्या संबंदांत, वा कोणी आज जी बायला गांवांत गल्फांत आसा, झुजू झगड्यां आसा, तांकां राखा जाय, तुवें मागिचें. असचें बें जेजूक दी. हर एक बें पिडेशिडेचें, कामाचें, तुज्या फुडाराचें, आनी कोणा खातीर तूं आज मागताय तांचे विशयीन तुका आज बें आसा, भिरांत आसा, आज जेजून तें बें काडीचें. ही वील टेक. सगळें दिया. कसलेय गाय हेर गाय आसात मतीक जाल्यात, खंयचेय गाय आसात, आज तुका कसलेय गिल्ट, कसलेय इन्सल्ट, ह्युमिलिएशन, फेलियर्स, डिसअपॉयंटमेंट, संगती आज तुका गायांनी तुका दवरला. आज सैतानान बनायला, थंयच दवरला. पूण जेसू जिवन, जेसू कश्ट मरण जिवनपणान आमकां सुटका दिल्लो, जिवन जालो जय देवान, आमी जय देवान जातल्या. हर एक गाय आमी जेजूक दिव्या. दोनी हात आमचे वयर उबारया, सगळां उबारा, ओली उबारा. हर एक बें भिरांत कितें गाय सक्कळ जेजूक दिवन स्तुती कर मागा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं घट्ट दोळ्यान सगळें जेजूक दिवन समर्पण कर. जेजू आमचेर आशिर्वाद घालूं, आज आमकां बरें करूं. तोच जिवन जेजू शिसांक बरें केलो, घड केलो. हेमोसाच्या वाटेर आसलेल्यांक तांकां साक्षी केलो. शिसांक दारांत धांबून आसल्यार भितर येवन शांती समाधान दिलो आमचेर. सुम्या देस करपा शांती समाधान दी. आमचे गाय, आमचे बें भिरांत सक्कळ काड, समाधान दी, शांती दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस. ಹೃದಯದ ನೋವ ನೀಗುವ ದೇವಾ, ಹೃದಯದ ನೋವ ನೀಗುವ ದೇವಾ, ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಬಲವ ನೀಡುವ ದೇವಾ, ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಬಲವ ನೀಡುವ ದೇವಾ, ಬಲಪಡಿಸು ಓ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಬಲಪಡಿಸು ಓ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನೀನಿರಲು ನಮಗಿಲ್ಲ ಭಯವೇ, ನೀನಿರಲು ನಮಗಿಲ್ಲ ಭಯವೇ. ಜಗದ ಸೌಖ್ಯದಾತ ನೀ, ಜಗದ ಸೌಖ್ಯದಾತ. पंडी येसु देवा, चलनी हाथ में वही बारे दर्शन नीडो जेसू बोरिंग करो. नहीं आमची बायले बलाई बघा, विदरली बलाई की आंतरिक बलाई की सगळे बें, सगळे दूध, सगळे गाय आमचे खातीर गायलो जेसू. गाय वरवीं आमी बरीं जाल्या. पंडी येसु देवा, नीगू नीगू हृदयದ ಭಾರ. आणि बडी म्हणी आमी बन्नी येसु देवा, नीगू हृदयದ ಭಾರ. दोन्ही हात उबारा, स्तुती करा परत एक बडी. हालेलुया, हालेलुया. पैजे सरी आहे का
आज आम्ही समर्पण करतो येशू तुझ्या नावानं आमकां आशीर्वाद तर ये गाय तू समया सगळे आमकां सर्व संबंधी तुझ्या कडसाक आमकां जाय अशी भलायकी आंतरीक भोवतीची समया काळजाची थोडीशी भलायकी आमकां लाभ शांती समाधान लाभो सगळे बेमिरान पयसोस सगळे गांवचेनी पयसोस सगळे जे कितें आमकां बांदपासान दवरता ते सगळे बंदिसा तुज्या गाया वरवीं आमकां बोरी केल्या आ सगळ्यांचे सत्यान आमकां आपोड बोरें कर गूण कर सुरका दी वी प्रे लॉर्ड इन योर नेम हालेलुया थैंक यू हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताणी थोडो वेळ मात उरला 2 गाया मेळ्ळ्यात आनी सांगीचे तो 3 जाले आतां मुखार या चवथें जेसू 11 जणांक दिश्टी पडटा आतां 11 जण म्हणटना कोण आसा थॉमस आसा तो तुका जुआंव सुवांजेल जॉन 20:24-29 थॉमस 8 दिसा उपरांत 8 दीस उतरले म्हणटा देवाचे उतर थॉमस आसलो आतां जेसू ताकाच म्हणून मेळोंक गेला पुनर्जीवन जेसू आनी थॉमसाक काले थॉमसा मेळटा आसतना 11 जणां दिश्टी पडटना 20 20 आनी 7 वळ काले म्हणटा देवाचें उतर जॉन 20:27 12 एकलो थॉमस 8 दीस उतर 27 काले म्हणटा उपरांत थॉमसाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका मागीर सतमान आतां आनी एक गाय पयस करता खंयचो गाय थॉमसाचो गाय कितें दुबाव आमचो गाय कितें तस्सू मागण्याक येवचें आनी दुबावान मागचें जायना आनी मागणें कर नांगा तावन पाटी येतना कालें करचें दुबाव करून वेचें जायना खंत करून वेचें जायना जेजू कांय करूंक जायना आमी दिना जाल्यार कांय करूंक जायना सो आज थॉमसाक तशेंच देखून थॉमसाक ताच्या दुबावान ताका सोडूंक नाका थॉमस पयलें नातलो भायर गेल्लो आतां आयला 8 दिसा उपरांत आनी जेजू ताका मेळोंक वता आनी म्हणटा तुजो हात हाड बोट हाड घाल म्हज्या कडवळांत गायांनी बेविश्वासी जायनाका तोवळ थॉमस कितें म्हणटा 20 आनी 8 वळ तोवळ थॉमसान म्हळें म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा कसलो एक बावडतचें उसारणी दिस इज द ऍक्ट ऑफ फेथ म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा आज आमी तेंच जेजूक हांगासर मेळोंक येताना आराधनान पयलें आराधन करना बी म्हणटा हांव तूं म्हजो सोमे तूं म्हजो सोडून जर हांव पाती येता आय बिलीव देखून आज आराधन करतना आमी हें करना जाल्यार पाती येना जाल्यार जायना सो थॉमसान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा आनी उपरांत 20 आनी 9 वळ जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय न्हय गी पूण पळय नासतना सतमंतली कितली बागी आज दुबावांत आसली बागी न्हय आज कोण बागी कोण बागी सतमानशी पाती येवची न्हय आमी देवाक आज तूं म्हाका कशें पळयताय हांव तुमकां म्हळें तशें पळोवंक जायना तो आत्मो जिवन जाला पूण तो आसा पाती येवचें देखून हेब्रेवांचें पत्र 11:26 वळ म्हणटा आमी बावडता विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना No one can please God except through faith. आज आमी मागतना बावडतान मागीचे जेजूक आमकां बावडता विने बरें करियत गी काले म्हणटात बरें करियत गी जेजूक बरें करियत गी बावडता विने करियत पूण जेजू बावडता विने बरें करता गी करना Jesus wants your cooperation. तुवें बावडचान मागीचे आनी काणगेचे पातयेचे आज शिसां बरी आमी सांगया जेजू सडय आमचो काले बावड जेजून काले म्हळें शिसांनी लुका सुवांजेला 17:25 वळ जेजून म्हळें सडय आमचो बावड जेजून म्हळें सासवा काना तितलो बावडता आल्ल्यार पुरो कितलो जेजूक आमचो ल्हान बावडता आल्यार व्हडणी ल्हान बावड कान घेवन अजाप करता जेजू इल्लो इल्लो मनी सो इल्लो बावडटा आजकाल थोडी पुडी थोड्यांक
हांव जेजून म्हाका बरें केल्या शिवाय पातये ना म्हणटात. आनी बरें कितलें पडीं केलां आसतलें बाप, जेजू आमकां मेळोंक आयला, पूण तो पातये नासतना तसोच आसा. सो दुबावान आसल्या कांय करूंक जायना जेजूक. जाकोबाचें पत्र म्हणटा कोण दुबाव करता तो वाऱ्यार हलच्या धलच्या लारां बरी, ताका देवातावन कांय मेळना. सो आमी बावडचान करया. आतां आराधना आसा, आराधनांत वांटो घेता हांव बावडचान. मागीर मीस आसा, नव्यान बावडचान करा. आमचो ल्हान बावड सासवाक तितलो जेजू व्हडलें जाप करतलो आस. तुमी आसले बरी फाटीं वचना. देखून तो आनी एक गाय निमाणें लास्ट जेजू 7 जाणांक दिश्टी पडटा. कोणाक 7 जाणां? 7 जण कोण ते? जुवांव समाजराव 20 आनी 1 तावन 13 वळ. 7 जण कोण म्हणून दिलां थंय, नांवां दिल्यान. घरा वचून वाचा. जॉन 21, 1 to 13. 7 जण, तांचे पैकी एकलो पेद्रू. जेजून पेद्रूक आपयतना पयिल्ले शीस जावंक आपयतना लुकाच्या वांजेलान बरयलां 5वा वर्सर पयलीं जावन 11 वळ. पयल्या शिसांच्या आपोवणे ताका शीस जावंक आपयतना मासली पाकतना आपयल्ले. सगळी रात ताका कितें ताणें जाळ उडयल्यार धरलें कांय मेळोना. थंय जेजू गेलो, पेद्रूची बोटूच कान गेली, ताणें 2 कान गेली, ताचेर रावन शिकयलें. पेद्रू कांय जावना. मागीर पेद्रू कडेन म्हळें तुजें जाळ देंवय, गूण उदका देंवय. तितल्यार ताणें देंवयलें. ताका देंवोंक नाका आहलें, कित्याक मासली धरची राती न्हय, दिसाक न्हय. ओ जेजू कालें सांगता म्हाका, ताका मासली धरूंक वताय. पूण जेजूच्या उतराचेर कालें करता, पेद्रू देंवयता, मासली मेळटा. आतां मासली इतली मेळ्ळी, 2 बोटींनी सांगाता येवन वयर हाडली. पेद्रू मात्र कालें जालें. पेद्रू क्लीन बोल्ड. पेद्रू पांय पडलो आनी म्हणलो म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या, हांव एक. जेजून म्हळें व्हड न्ही पेद्रू, पतकी म्हूण हांव जाणा, पूण तूं आज जावन मासली धरनाय कालें धरताय. पूण आतां जेजू मेल्या उपरांत वो खंय गेल्लो? आमी मासली पागूंक वेता. तशेंच पयिल्ले पटीन ताका कशें आपयलें, आतां दुसरे पटीन जेजू ताका आपयता. ताका फाटल्या जिविताक वचोंक सोडना. आमी थोडी बडी जायती जाल्यार आमी फाटल्या जिविताक वेता. वय गे फास्ट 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 कुमसार जाल्या उपरांत थोड्यांक तेन्ना उडास येवचें. जायतीं जाणां आमी पाट्टिंत आसा फाटल्या जिवितांत बंदळ. पूण जेजू आमकां फाटल्या जिवितांत सोडना. आमचें जिवीत नवें करता. फाटलें घसलें आसूं, फास्ट कालय जावं, फाटीं वचनाका. जेजूचेर पातये. तुजें फाटलें जिवीत जेजूक दी. कालय आसा जाल्यार तुवें लिपयलां जाल्यार जेजूक दी. तुजीं बातकां दी. तुजें मेळेपण कुस्तेपण पुरो दी. पूण जेजू तें कान तुका नवें करता. आतां ह्या शिसांक परत आनी उपरांत एकल्यान थंयसर आमकां वचूंक मेळटा. वळख धरली जेजूची. दाळ देवाय म्हळें धरलें. कितल्यो मासल्यो मेळ्ळ्यो तांकां आतां थंय? 153 खंय. कितल्यो? 153. म्हळ्यार त्या दळाची समजुनी 153 जनांक आसली म्हणून. आनी आतां पेद्रूक परत्यान एकल्यान वळख धरली. कोणें वळख धरली? सुवावन. सोमी जो सोमी म्हणलेंच पेद्रू उडलो. उडोवन जालें. आनी फाटीं वचोंक ना आनी मुखार. समाज जालो. एक घडी वर थोडे दांपया आमी. आतां बेसांव कान घेवं येता हांव सुमयाचें. आयच्या दिसा हांगासर आमी मेळोवंक आयलां सुमयाक. ताचें उतर आमी नियाळ्ळें. थोडे म्हणी थोडे दांबा. आज कितें तुमकां भेटोवंक आसा आनी कितें चली आमचे बंदड मनपास आसात भेटोवया. दुबाव आसा. जायते फुडें आमी दुबावान आसा. नापतयेनी जेजू कडेन मागया आमचो बावट सडय. दुबाव काड. आनी आमी जायते जाणां फाटल्या आमच्या जिवितांत आसा जावं परत फाटल्यानच जर नासा तें परत परत आमी तेंच केल्लेंच करता. तशेंच उरता. असो आमकां सुटका दिवंक आशेता. तर आमी सगळीं दिंबी गेल्या आमच्या जाग्यांनी. सगळीं दिंबी गेल्या. आज आमकां आमी हाडिल्ली एक मागणी तेच आज कोणा खातीर आमी मागता हांव सगळ्यांक भेटोवया. जेजू आसा. शिसान धैर्य दिल्लो. बरें केल्लो आज तुका आनी म्हाका बरें करता. एक घडी आमी निमाणे कंतार गावच्या पयल्यान दोनी हात आमचे वयर उबारया. सगळीं दिंबी घाल. दोळे दांबया. सगळ्यांचे सुख दिवन आज आमचे खातीर मात कोणा खातीर आमी मागोवंक आयल्या
तांचो उडास करया आस्पद एक तरान झुजां झगडीं रावचे म्हणून शांती खातीर मागया पावसा खातीर मागया आमच्या देशांत येयली संवसलोन आसा बरे फुडारी सरकार मेळचे खातीर आमी मागया सर ते सवा मागणेचो आमी हांगा बेडोवया ताचें बेसांव घेवंक आमी तयार जावया एक पडी दोनी हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise, we glorify. समय आमचे आमच्या देसावांचे बेसांव घाला आमचो भावार्थ सडे सर तुझे कृपा जिवन मनाची आमकां आमचेर वाडय आमच्या गरजांनी वाडय आमच्या घरांनी कुटुंबांनी ज्या कोणा खातीर मागता तांचे सगळ्या संवसाराचे भविसभेचे राष्ट्रांचे वेली समांचेर वाडय समया बोरी कर आमकां सुडका दी बेसांव घाल समया तुझे हालेलुया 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nimane katara me gaviya. Tache best sound gyung tayar saviya. Ora sacramenta sustanama coro purbilatya rupabotla navyariti agarya salvanecha paskatvisyam bhavatache polnivya sasibapa tashisputa ullasani stutis potvi mahima sasta ekastalyan asina tukadogaicha spirita samasami Amen. प्रार्थूया हे समयान जेजू ख्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरा मान करूंक दयेन आमकां फावो कर सोची येता रास करताय सासनाच्या सासना Amen. संतोषान उल्हासान सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळसा धन्या तुका भेटयता पोविस्तारांत आमकां नवें रचन केला पोविसभेक आमकां नवे मिसाव दिला तुझ्या उपकारां करता पाठयता तुझी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उदाराय अत्रेता जीवनांत तुझ्या आमी पाठयता संतोषान सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळसा धन्या तुका भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं
तुमचे सवे असो. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त दयेचे मोगाळ भावनो आनी बहिणो, आयच्या लितुर्जींत वाचपान बरो संदेश आमकां दिता. देव आमकां बरीं करता. हरी एकल्यानी बरीं जाय जय, बचाव जाय जय, ही देवाची खुशी आनी येवजण. आनी ह्या खुशेक येवजणाक आमी स्पंदन करूंक जाय तें बावडतान. जशें पुनर्जीवन जेजू शिसांक दिश्टी पडोवन बरें करून तांकां साक्षीदानय केलें, ताच्या पुनर्जीवनपणाक त्या बरी जेजू आमचे थंय करता. जेजूक मेळोंक आमी आज हांगासर आयल्या. ह्या बलिदानान जेजूच आमकां मेळटा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ताका मेळच्याक आमकां आज तयार करया. आमची मनां काळजां ताका उक्तीं करया. आमचीं पातकां वळखोवया. सर पातकां ताका भेटोवन समर्पण करून ताची काकुळट आमी मागोवन म्हणया. हांव पातकी सर पदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसुण्या उसळून सुमतां मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत सदां संपवाय मरी सगळ्या देवदां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणो आमच्या परस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उंचगी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा, सर्विचाराया, सर्ववेदान देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका वागता. सोम्याची सुक्रिस्ता बापाच्या इतिहास पुता. सोम्या देवा, देवाची शेळये तू संसाराची पाप काटाय आमची काकुळट. तू बापाच्या उच्या कोस्तान आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सागाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन
भगवान लॉरेन्स दुर्बळांच्या सेवेत विश्वासी राहून आणि रक्त साक्षाचे कष्ट मरण ससून महिमेवोन सांग पावलो. ताच्या मोगासारखो दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवन तुका आमी साक्ष दिवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदुताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पापोस्तांव दर्याचे पयणकन पावल आनी ताचे संगाती पांपिलियांत पेर्गे म्हणले कडेन येवन पावले. इतल्यार जुवांव तांकां सांडून जेरुसलेमाक पाटी गेलो. पूण ते पेर्गे तावन तांचे पयण मुंदारून गेले आनी फिसिदियांतल्या अंतियोक शहराक पावले. हांगा एक सब्बाताच्या दिसा सिनागोगांतावन भितर सर थंय बसले. नियमशास्त्रांतले आनी प्रवाद्यांच्या ग्रंथांतले वाचून जातच सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां सांगून धाडून म्हणलें, भावानो, तुमकां खुशी जाल्यार तुमचे परजेक तुमी शिकोवन दिवं येता. तेदवां पावल उठलो आनी लोकांक मावून रावून हातान गुर्तकन हे परी उलोवंक लागलो. इस्रायेलाच्या भावानो आनी तुमी देवाक भियोन चलतल्यानो, आयका. इस्रायल परजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विंचून काडले आनी इजिप्तांत ते विदेशी जावन आसता तांकां ताणें वर्तें केलें आनी आपले व्हड पदवेन तांकां इजिप्तांतावन भायर हाडलें. 40 वर्सां आरण्यांत तांची साल ताणें सोंसून व्हेली. उपरांत कानान गांवांतलीं 7 राष्ट्रां नास करून तांचे गांव ताणें इस्रायेलकारांक दायज करून दिले. अशें 450 वर्सां पाशार जाल्लीं. उपरांत सामुएल प्रवाद्या पर्यंत ताणें तांकां नितीकर्त दिले. त्या नंतर तांणी आपणाक राय जाय म्हूण मागलें आनी देवान तांकां 40 वर्सां पर्यंत बेजमीचे कुळयेंतल्या किशाच्या पुताक सावलाक राय करून दिलो. उपरांत देवान तांकां सांडलो आनी दाविदाक तांचो राय करून उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन देवान म्हणलें, एसेचो पूत दावीद म्हज्या मना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. आपणे बसयलेल्या प्रमाणे दाविदाचे संततीतावन देवान इस्रायेलाक एक सडवणदार दिलो, तोच तो जेजू. जुवावन सगळे इस्रायल परजेक आपले पाताक रडोवन देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त म्हूण स्नान परगट केलें. अशें ताच्या येण्याची तयाराय केली. आपले मणियरपण अखेर जावन येता आसतना जुवावन लोकां लागीं म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयान चिंतात तो हांव न्हय. तर आयका, म्हजे उपरांत येता एकलो, ताच्या पांयांच्यो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्हय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. तुझी दया सर्वेस पोरा, सदांकाल गायनानी वाकणतलो. तुझी दया सर्वेस पोरा, सदांकाळ गायनानी वाकणतलो. तुझी दया सर्वेस पोरा, सदांकाल वाकणतलो. संततेचे संतते तुझे विश्वासीपण परगटतलो.
विश्वासीपणाची बुनियाद सर्गार तुवें घाल दवरल्याय. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ कायानानी वाखतलो. दाविदाक मोज्या सेवकाक हांवें विसलो आनी मोज्या पवित्रलाक हांवें ताका मागलो. मोजो हात सदांच ताका सांबाळ धरतलो आनी मोजो बावळो ताका घट करतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ कायानानी वाखतलो. मोजी प्रीत आनी नीत ताचे सवे आसतली. मोज्या नांवान तो जैते वोन जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो तूं मोजो बाप, मोजो देव आनी मोज्या तारणाचें कडा. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ कायानानी वाखतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ कायानानी वाखतलो. D'ailleurs, qu'on oubliera bien. Alleluia, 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 alleluia. जेजू क्रिस्ता विश्वासी साक्षीदारा मेल्ल्यांतलो प्रथम उठलेल्या आमचो तुवें मोग केलाय आनी तुज्या रक्तान आमची पातकां तुवें धुवन काडल्याय. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. शिसांचे पाय धुल्ले उपरांत जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, कोणेय साकोर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय, तशेंच धाडलेलो आपणाक धाडटल्या प्रास व्हरतो न्हय. हें तुमी जाणात. तर कितले बागी तुमी ते परी करशात जाल्यार. तुमच्या सकटा विशांत हांव अशें म्हणना, हांवें मिसून काडलेले कोण म्हूण हांव जाणा, पूण म्हजे सांगात जेवतेल्यानच म्हाका आडपाय दिला. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी खरी जावंक जाय. हे घडच्या वेळार आसा तो हांवच म्हूण तुमी सतमानच्याक हे घडचे आदींच हांव तुमकां सांगतां. सतत हांव तुमकां सांगतां, जो कोण हांवें धाडलेल्याक मानून घेता तो म्हाकाच मानून घेता, आनी जो कोण म्हाका मानून घेता तो म्हाका धाडलेल्याक मानून घेता. देवाचें उतर हें. कोणी तुका क्रिस्ता. सदैव मुझ मोगाळ भवनो आनी बहिणो,
पडल्या दिसांनी ह्या रजेंत ह्या म्हयन्यान 17-18 तारीखेर भुरग्यांची रेतीर आमच्या मंदिरांत जाली. जायतीं भुरगीं थंयसर आयलीं आनी ह्या 2 दिसांच्या रेतीरेंत आमी तांकां खेळ चटवटिक्यो आसा केल्यो, पूण एक विशय जेजू विशयान सांगिजे. ह्या भुरग्यांक जेजूक दिजे. देखून आमी ह्या वर्सा आमचे विशय जावन आसले कुरपे विशयान. सो आमी सुरूतान कुरपे विशयान सांगूंक सुरू केलें. कुरपा म्हळ्यार कितें, कुरपेक कशें स्पंदन करचें. देखून एक पयलें सवाल हांवें ह्या भुरग्यांक 4थी तावन 10वी वा थोडीं 12वी आनी आहलीं एक सवाल केलें, कुरपा म्हळ्यार कितें, वॉट इज ग्रेस, आनी काकुळत म्हळ्यार कितें, तातूंत फरक कितें. पूण एक सवाल, कुरपा कितें, ह्या कुरपेक एक नांव आसा, ह्या कुरपेक एक रूप आसा, तें नांव कितें म्हणून विचारलें. ताणें सांगलें, ह्या कुरपेक नांव कितें? हां, तुमी सांगतात गी? हां, बेसांव समाना. ह्या कुरपेचें नांव, ह्या कुरपेचें रूप जावन आसा जिजस, जेजू. ताजे कुरपेक आनी एक नांव जेजूस. आनी ही कुरपा आज जेजू थंय वा एक रूप आसा आज जेजूचें. आनी कशी आमकां मेळ्ळ्या म्हणून सवाल करतना तांकां इल्लें कस जालें भुरग्यांक. पूण एका भुरग्यान बरी जाप दिली. पूण आज म्हाका भावान म्हणी हांवें म्हणचें आमकां कळीत ना म्हणणी, सगळें कोत्ता. तुकाय म्हाकाय आज सेवान आमकां जायतें दिलां, शिकयलां. कुरपा आसा, काकुळत आसा. आनी ह्या भुरग्यांक एक कुरपा जेजून जेजू थंय कशी लाभली. एकल्यान सवाल केले, हांवें तांकां एक क्लू दिलें, 2 शब्द मात्र सांगिजे म्हणून. ताणें सांगलें खंयचें, आतां तुमी तुमचे कडेन विचारल्यार वेळी ना आनी कांय समाज सांगतात की म्हणल्यार म्हाका धैर्य ना. पूण व्हडणी हांव सांगता, एक कुरपा जेजू थंय मेळ्ळी कश्टां मरना जिवनपणान पास्काचो मिस्तेर, पास्कल मिस्ट्री. एक भुरगें तें म्हणलें, फादर हांव सांगता पास्काचो गूट, व्हेरी गूड. आनी हेंच आमी आज आचरण करता हांगासर. तरी एक फावटी जेजूक मेळोंक येता. ह्या जेजू थंय आमी एक जावन आसा वा एक व्हरता म्हणून. आनी ही कुरपा आज पवित्र सभेंत आमकां बावतिस्मान मेळिल्ली, कुमसरान, सक्रामेंतान, एवकरेसान विविध तरांनी मेळटा. ह्या भुरग्यांक शिकयलें कितल्या बरोबर 2 दीस कितें म्हणी तीं शिकोवन फाटीं गेलीं. घालें म्हणी बरें खंडीत जालां आनी आमी पाती येता. देखून आज आमी जेजूक दिजे, जेजूक महिमा दिजे तो विशय. आज आमी हांगासर आसलीं भुरग्यांक सोडया. आज कितले जाणां आमी जेजूक दिता. जेजूक साक्स शिसा बरी ताचें जिवनपण प्रगट जावं, महिमा दिता. हाच्या पयल्या वाचपान पळया पावल. हो पावल पयलें कालें जावन आसलो. तें कोत्ता तुमकां. सावल ह्या जेजूक वळखनातलो, कुरपास नातली. तो सोमा म्हण चिंततालो, शिकपी. आनी आपूण सोमा आसा, आपूण सोमा सारक्या रितीर जियेता. आनी एक फारीसेव जावन बरो शिकपी शिकतालो. पूण जेजू मेळनातल्या वेळार तो बरो नातलो. मागीर जेजू मेळ्ळो पुनर्जीवन. जेजू दामास्काच्या वाटेर पावलाक मेळ्ळो. पुनर्जीवन जेजू वळख दिली. आनी वळख दिवन हो सावल आसलो, उपरांत क्रमेन पावल जालो. आनी आयच्या पयल्या वाचपान तेंच प्रगट जालो. दुसरें कांय सांगिना. सुरूतावन पोरना तेस्तामेंतांतावन जेजू पर्यंत सांगता जेजू दाविदाच्या संततीचो सोडवणदार तो म्हणून धैर्यान प्रगट जा. पयलें कश्ट चिंतलो आनी कश्टूंचो जालो. जेजू खातीर एक साक्ष जालो. आज जेजूक ताणें महिमा दिल्या. तो म्हणटा म्हजे थंय कोरिंथकारांच्या पत्रान म्हणटा, देवान दिल्ली कृपा व्यर्थ जावना. आज देवान म्हाका दिल्ली कृपा व्यर्थ जावना. आज आमचें थंय तशें जायनाय. मुगाळ भवानी म्हणी कृपा आसा, जेजू आसा, जेजू थंय मेळटा. पूण थोडे पडी आमी स्पंदन करिना जाल्यार व्यर्थ जाता.
आयच्या वांजेलांत पळया पावलो आयच्या पयल्या वचपान आज वांजेलांत आमी पळयल्यार जेजू निमाण्या जिवनार शिसांचे पांय धुवन सगळ्यांक बचाव करचे म्हणून स्वता सगळ्यांक म्हळ्यार कोणाक तांचे पैकी आनी एकलो हा कोण तो कोण जुदास ह्या जुदासाकी बचाव करचे ताका हांवें नास जावंक सोडूजो जेजून कितले प्रयत्न केले मोगाळ बाबा आनी बेनी जेजून निमाणे ताका सगळ्यांक केल्ले बरी सगळ्यांक भोवशा जुदासाक इल्लें चडच निमाणे ताका निमाण्या जेवणार सयत घेतलें घेवन ताका उंडो घाले ते उंडो बुडोवन कोणाक दिलो कोणाक ताचे भितर कोण रिगलो तें कोत्ता तुमकां कित्याक तशें जालें कित्याक तो 3 वर्सां जेजून विसलें ताका ताचें उणें पोवन अस्कत कांय ताका पळोवना पूण ताका बचाव करीचे पूण हो जेजू समय आसा जेजूक ताणें पळयला सगळें शिकयतना आयकलां अजापां पळयल्यान पूण जेजू थंय तो एक ना आतां निमाण्या जिवनार जेजून मस्त प्रयत्न आतां उंडो सयत दिवन जेवणार आखरेक म्हाका सोमी म्हणलें की ना जाल्यार व्हडली एक इश्टा बरी म्हाका नेगार म्हाका विश्वासघात करनाका एक इश्ट म्हणून म्हणी मानून घे 3 वर्सां आसुल्लोय न्ही सगळें तुवें पळयलाय न्ही आज जुदास अशें करनाका पूण जुदासान स्पंदन करूना आखरेक जेजून घालें गेलें जुदासाक घालें गेलें सोड सोडलें तुका घालें करूंक आसा कर जुदासा वोस आनी उपरांत बायबल पवित्र पुस्तक म्हणटा जुदास गेल्ल्यांच काल बरयलां तो व्हड राज जाल्ली आमकां गोत्तू ना जुदासा कालें जालां पूण आमकां इतलें गोत्ता आमकां कृपा आसा आज आमकां जेजू आसा आज पुनर्जीवन जेजू शिसांक ताच्या परिस्थितीन मेळोंक गेलो आनी बरें केलें आज ताचेर सतमानशा ताची कृपा कान घेवन आमी कोणी बरीं न्ही पूण हो जेजू आमकां बरीं करता आनी आमकां ताका साक्ष दिवंक महिमा दिवंक फावो करता मोगाळ बाबा आनी बरी पूण आमी ताच्या कृपेक स्पंदन करी जाय ती कृपा कान घेवचे पातयेचे चवळ आमी बरीं जाता कोणीय ती जावं भुरगीं जावं युवसना जावं कोणी खंयच्या प्रायेर आमी आसां तें जेजू पळयना जेजूक शिकप नाका जेजूक तुजी डिग्री नाका जेजूक दुसरें कांयच नाका पूण एकच आज आमी जेजूक विंसूंका हर एका संगतेंत हर एका वेळा आनी घडये आनी जेजूक आमी महिमा दिवंक आसा ही घडी भर आमचे दोळे धांप्या सगळां आज आमी आयल्या हांगा जेजूक मेळोंक येसू जेजू आमकां मेळटा तोच जेजू जेसांक आनी पुरा जिवन जाल्या उपरांत मेळिल्लो घट केल्लो आज तुका आज म्हाका आमी ताका महिमा दिवं ताका साक्ष दिवं आज आमकां तो बरी करूंक आशिल्ल्या थोड्या वेळान आमी देवाचें उतर नियाळ्ळें आमकां मेळोंक येता ह्या सक्रामेंतान एवकारिस्तान ताचें मास निर्गत दिवन आज आमकां बरी करूंक आज आमकां आपणूंक आज आमी सगळ्यांनी कोणेंच नास जायना जावच्या बरी जावं ही कृपा आमी मागया आज जेजू कडेन विचारया ह्या बलिदानान उडो आनी वायन बडी आमकां आज भेटोवया आमची मागणी त्या सवां कितें आसात भेटोवया जेजूक आमी तरी एका घडये आनी दिसा ताचे सवय आमी आसूंक एकवटान ताच्या कृपेंत आमी जियोंक महिमा दिवंक तो आमकां फावो करूं आमेन स्वीकार कर आणिक मोगाची मोतांचे कृपेशी वो दैविकतेने सर्गीची स्वीकार कर आणिक मोगाची कृपेशी
आमचे आस अर्पिता जीव समर्पिता माया मोगांची येवच्या आदार तो मागता त्यागान मोगांची येवच्या देखूर बेबेसा एक दीस परगटच्या देखीक तुझे बेसा स्वीकार कर पाणीक मोगाची ओत आमचे दुर्पिशिवो दैविक निसर्गीची भोगवांसो हाडायल्या स्वीकार कर बापा वायंदातांसो हाडायल्या स्वीकार कर बापा आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन हे पावन कर दयाळ मोगाळ म्हज्या बाबेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानतात असलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आदावाक सरीसपोट मानून घेव प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली कर भगिवन लोरेस जमनी दंपलेल्या गोवाच्या कणाबरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रक्त साक्षीच्या मरणावरवी वरवीं महिमे वंस जालो आनी पवित्र सभेक शुभम पीक दिवंक पावलो ह्याच मनान आमी संवसाराच्या सोडवणे पसोत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता जेसू क्रिस्त आमचे समेया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमेन सरीसपोरात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूं सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमचे समेया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदे आसो भगिवन लोरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे बरी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन पळसळटा देखून सर्गीच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता सदानी संसार पडला तुझ्या वरी बाबा सगी तुकाचे सगी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी
बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन स्मरण सुंगवच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेस्परीचे वांजत सने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेसू बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणारगत सेवतल्या आमी समयसा पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवंत बापा लेस्ली आमच्या गोवळी बापाने सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवन पुनसो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळत कर एक घडीभर मौन रावन आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या आमच्या मोगांच्या उगडास काडया तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेसा तुजे पडसळीत मुखामळ पळोव फावो कर आम्हा सोमेसाची दया कर म्हण आमी मागता आंवकार मरये देवाचे माये सांगते सांजुजे तेचो पती भगवंत धर्मदूत संत आंतोन्सा लॉरेन्स आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा घेवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. पुनर्जीवन जेजूच्या एकवटांत कृपेन सदांच समय आशाक ताचो आदार मागोवन ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजे राज सांगय तुजी खुशी सगा सता तशी संवसारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पळोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें प्रवशान तकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय
आनी सुराखंदांतली वाटय कित्याक राजवडके पदवे आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. एक घडी पळोवन आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांत कुटुंबांत संबंदांत आमच्या गांवांत देशांत प्रत्येक तरान सगळ्या राष्ट्रांनी खंय झुजां झगडीं आसा शांती समाधान स्थापन जावं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुझी येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. भाव बहिणो पळया पुनर्जीवन जेजू जो आमकां बरी करता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तूं ये घालसा तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये तूं वेगीं ये लागीं ये तूं वेगीं ये. तूं सावन आसाय उसवार काळोख पयसावणां सो मोरना काळोख तीव्र जिवीत लाभोसो उसवाड पांक जिवीत लाभो सर्गी निवासाक पावय. जेजू तूं ये काळजा तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये तूं वेगीं ये लागीं ये तूं वेगीं ये. तूं सवनासाय गोडी शेळ्यांक मोगान पोसो पासो सरू दिवो आत्मीक पामोसो सर्गी कानान दैवी तेन्या सोम्या जीवन पावय. जेजू तूं ये काळजा तूं ये बिडार करूंक तूं ये तुजे समोर आयल्या तुका
lagi Jesu mogala kalsat aila pidar kela erga erga Jesu mogala ama serwang mogan postar masarat tanda dos ama serwang mogan postar masarat tanda dos Ukar kusum baudu kusum mukar chakti adat kusum karatui kau erga patui kau Jesu mogala kalsat aila pidar kela erga erga Jesu mogala karatui kau erga patui kau Jesu mogala kalsat aila pidar kela erga erga Jesu mogala प्रार्थूया जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतिल्ल्या प्रितीमोगाच्या जीवनावरवी भगिमन लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजा आमच्या दुर्बळ बाबणीच्या कष्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड अन्नाच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पाय सुडसुडीत कर गरिबांचे आनी अनीत भक्तिलांचे हक्क राखोवंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमच्याही सवे असो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ते मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आमचे खातीर हे मिसाचें बलिदान देवाक भेटोवन आमचे खातीर मागल्या मानदेक बाप अनिल फर्नांडीस एसवीडी मुलकी हांगासर देतेर दिवन आसात नावाडीक प्रसंगदार नावाडीक कॅरिझमॅटीक प्रसंगदार जावन ते आसात फाटल्या जायत्या वर्सां जावन एसवीडी डिवायन कॉल सेंटरांत आपली वर्ती सेवा दितात हांगासर जायते फावटी तांकां आपयलें पूण आज अवकाश लाभला त्या खातीर देवाक अर्घ दिता आसतना हें सगळें ताणें अपुर्बायेन चलोवन व्हेलां बरी शिकवण ताणें दिल्या तांचो उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा सान लॉरेन्साची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता हांव तेर्सोची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं पदवेदारा बापा हे पवित्र थळ तुवें विंचून काडलाय सान लॉरेन्साच्या कतकतीत मागण्या वरवीं जायती बरेंपण जायती अजापां कुटुंबाक लाभता हांगासर जेवणाचे प्रायोजक जाल्यात वंतिगे दिल्या आनी मुर्दोम जावन पिरजन जावन तांणी दिल्लें तें दान स्विकार करतना तांकां गरज आसची कुटुंबाची भलायकी मतीची समाधानात्म्याची घटाय आनी जायेची कृपा लाभूं दी ह्या वातीचो उजवाड तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर लाभशें कर जिवन जेजूची भरपूर आशिर्वादां तांकां लाभशें कर म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आतां नांवां आपयल्यानी मुखार येवन शेणपद आनी याचका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. अशे जेवणाचे प्रायोजक जुलियाना डिक्रूज मुंबय. जुलियाना डिक्रूज मुंबय. जेवणाक वंतिके दिल्ल्यांची नांवां किशोर डिसोजा अँड फॅमिली देरेबायल. किशोर डिसोजा अँड फॅमिली देरेबायल. ऑझवर्ल्ड सेल्मा डिसोजा अबुधाबी. ऑझवर्ल्ड सेल्मा डिसोजा अबुधाबी. फ्रेविन डिसोजा मुंबई. फ्रेविन डिसोजा मुंबई. निशा लसरादो वामंजूर. निशा लसरादो वामंजूर. हेलेन मचादो शंकरपुरा. हेलेन मचादो शंकरपुरा. कुमार फर्नांडीस मुदरंगडी. कुमार फर्नांडीस मुदरंगडी. लॉय अँड रेनिशा डिसोजा कुडुपू. लॉय अँड रेनिशा डिसोजा कुडुपू. अनिता शांती मिनेजेस इज्रायल. अनिता शांती मिनेजेस इज्रायल. मेल्विन पिंटो बेಳ್ತಂಗಡಿ. मेल्विन पिंटो बेಳ್ತಂಗಡಿ. आयची पिरजेंत विल्सन डिसोजा चर्च बी. विल्सन डिसोजा चर्च बी. जर कोणाची नांवां सोडून गेल्यां तर तांणी येवन वाती स्विकार करयेत. सोम्याच्या सर्गी मोडतांतलो आपुरबाय सोये कोळो मारती सालो रेस्पोळो सोम्याक सदा मानवालो सोम्याच्या सर्गी मोडतांतलो आपुरबाय सोये कोळो मारती सालो रेस्पोळो सोम्याक सदा मानवालो. सांत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे ये जैते वन मार्तिरा सान लोरेसा तरण्या प्रायरीस बावरत्या खातीर कठीण कस सोसून जीव दिल्या आयक आमचें कालते मागणे वरत्या पातयेन आमी तुजे सरसे आयल्या जीव बावार तीर भरोसो देवा सोने आमच्या पेल्यासो खरो मोग आमकां जोड दे आमच्या बेसाक सरी जावन निश्कळपण आमचे तें परजळशें कर आमच्या सरात्मीक आनी संवसारी वडिलांक तें कालतेपण आमी दाखयशें कर दुबळ्या धाकट्यांक पिडे शिडेन आनी कश्टान वरांत आसल्यांक आमच्या संद्रापा प्रमाणे आमी पावाशें कर अनबावरतांक आनी बावरतांक शेडिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर तुज्या बळदेक मजो तेन देवाचे रास संवसारार विस्तारून दी आमच्या कुडी आत्म्याच्या सर गरजांनी आमकां पाव प्रत्येक जावन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दिता. एका भावाचो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर हार्ट सर्जरी बऱ्यान जाल्ल्या खातीर परिक्षेन बरे मार्क्स मेळिल्ल्या खातीर काजराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर युनायटेड किंगडम ह्या गांवाक वचूंक फावो केल्ल्या खातीर बरी भलायकी लाभल्या खातीर एक्सिडेंटांत राखल्या खातीर पॉयंट बऱ्यान जाल्ल्या खातीर बरें काम लाभल्या खातीर पाय दूख हात दूख गूण केल्ल्या खातीर मोतीचें समाधान मेळिल्ल्या खातीर बरें घर फावो केल्ल्या खातीर पायल्स पिडा गूण केल्ल्या खातीर फ्लॅट विकूंक गेल्ल्या पासून बरो जागो लाभल्या पासून दोगा जोड्यांक भुरग्यांचे देणे मेळिल्ल्या पासून प्रॉपर्टी डील कंप्लीट जाल्ल्या पासून देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. हर्षित हांव तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. सांत लोरेसाच्या मजतीन आमी मागया 98 जाणांक बरी भलायकी मेळोंक 13 जाणांक मतीक समाधान मेळोंक 22 कुटुंबांक शांत समाधान आसूंक 17 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावंक 6 जाणांचो जागो बऱ्या मोला विकून वचोंक 12 जाणांनी आमाल पिवणें सोडूंक बोरवेलांत उदक मेळोंक 5 जाणांचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक 7 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावंक
11 जाणांचे पॅनकार्ड दूख, 8 जाणांची पाट दूख गुण जावंक, चोरी जाल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, भांगर पाटी मेळचे कसोत, 50 जाणांक बरें काम मेळचे खातीर सांत लोरेसाच्या कतकतीत मागण्या वरवीं बरेंपण जावचे खातीर देवा बापा लागीं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आतां मागया. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸುವ್ಯಾ ಏಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಇಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಏಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಯೇಸಯ್ಯ ಇಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. सांत लोरेसाच्या मजतीन 30 आनी 8 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक, बरें काम मेळोवंक, 17 जाणांची विजा मेळोवंक, 121 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे लाभोंक, 6 जोड्यांक बरें काजर जिवीत मेळोवंक, 11 जाणांचे जागेचे समस्ये पर्याय जावंक, 18 जाणांक परगांवांत बरें काम मेळोवंक, 10 भुरग्यांक बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन जावंक, 15 जाणांचे रीण फारीक जावंक, 4 जाणांचे मन परिवर्तन जावंक, तेगांक बँक लोन मेळोवंक, 2 जाणांचे पयल्या कुंभाराचे कार्य बऱ्यान जावंक, 16 जाणांचे बिझनेस बऱ्यान जावंक, मनजातीची आंगाचे किरेंटी घरांत येवची वाळय मुयो नपयसांव, 4 जाणांनी चिंतिल्लें काम पंथाक पावंक, 9 जाणांची कोर्ट केस इत्यार्थ जावचे खातीर, 2 जाणांचे बिरान पयस जावचे खातीर, 4 जाणांनी दिल्ले पयशे पाटी मेळचे खातीर, 5 जाणांक कामांत प्रमोशन मेळचे खातीर सांत लोरेसाच्या कतकतीत मागण्या वरवीं जेजूच्या वर्त्या नांवान सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागया. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನಿನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ. ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಏಸಯ್ಯ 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. सांत लोरेसाच्या मजतीन 5 जाणांक कामांत प्रमोशन मेळोवंक, 15 जाणांची BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, किडनी फंक्शन ग्रेड नॉर्मल जावंक, 9 जाणांची दोळ्यांची दिश्ट सारकी जावंक, ग्लुकोमा तावन सुटका लाभोंक, 2 जाणांची एलर्जी, 2 जाणांचे पाय दूख, 20 आनी 6 जाणांची हातां पांयांची गांठी दूख गुण जावंक, तेगांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, 8 भुरग्यांनी सुडाळ उलोवंक, 2 तोंडार आसलीं कथां शुभां सामकुळां केसोळी नापय जावंक, 2 दांदूक, 4 जाणांची लिव्हर समस्ये, पिड्साची पिडा, किडनी पिडा गुण जावंक, 12 जाणांचे शिरांचे समस्ये, गॅस्ट्रीक, व्हेरिकोस, सेल्युलायटीस आनी मायग्रेन, गोमटी दूख, बावळो दूख गुण जावचे खातीर, स्किनाची बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल जावचे खातीर, आमा समेस्ताचे त्याचावा खातीर आतां आमी मागया. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು, ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು, ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವರು ನೀವೇ ಏಸಯ್ಯ,
ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವರು ನೀವೇ యేసయ్య ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವರು ನೀನಯ್ಯ ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ యేసయ్య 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ प्रत्येक त्या खातीर आमी मागया एका भावाची विजा रिन्यूवल जावंक बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल मेळोंक दोगांक दुबईन बरें काम मेळोंक पायाचो गाय बॅक्टेरियल इन्फेक्शन गूण जावंक PR मेळोंक एका भावाची कॅन्सर पिडा गूण जावंक LFT RFT पोटाच्या स्कॅनाचो रिपोर्ट नॉर्मल मेळोंक एकल्याचे पाय कामचे तकली गुंची रावंक एका भुरग्यान डिप्रेशन एन्झायटी तावन भायर येवंक जोविटा लोपेज म्हणल्यार भयणीक ICUंत आसा ताका वेगीच बरी भलायकी मेळोंक ते मोतीर येवच्या खातीर पार्किन्सन पिडा गूण जावच्या खातीर मागया जीवराज म्हणल्यार एका भावाची संपूर्ण तरान पेट स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल मेळोंक आनी असले समस्या निवळवळच्या हर एकल्याक बरेंपण मेळोंक जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगला जायत्या जाणांनी मागण्याक उपकार मागला सान लोरेसाचे विशेष ह्या जाग्यार देवान विसरून काडिल्ले ह्या जाग्यार देवाच्या वर्त्या काकुळतीन सान लोरेसाच्या मजतीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या वर्त्या नांवान ह्या जाग्यार आमी कितें मागता आमची तेसावां आमचे विनवण्यो आमची प्रार्थना आमचे काळजा मोराची बोगणां देवाक भेटयतना सान लोरेस ह्या घडये मागोवन दी मोरी माय आमचे खातीर विनाती करूं दी जेजूच्या आमोलीक गायांनी आमचे गाय जेजूच्या आमोलीक रक्तान आमची सर पिडा देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन देवा बापाच्या वर्त्या काकुळतीन आमी मागलो उपकार आमकां देव फावो करच्या खातीर देवान वर्त्या तरान आमचे तें काकूळ दाखोवच्या खातीर आमा सुमेस्तां पासत आमी मागया हांगासरच्या हर एका भक्तिका पासत मागया संवसारात शांती समाधान येवच्या पासत मागया मध्य प्राच्यांत आसलें झगडें निवारण कितेंय तोंदरे जायनासतना हर एकल्यानी शांती समाधानान जियोवच्या खातीर मागया आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या खातीर आमी मागया ही पवित्र जागड भोवदित्तिना प्रत्येकल्या बंधनगलेक ಭಕ್ತಾದಿನಗಲಿಗೆ ದೇವರನ್ನ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕಾರ್ಲ ದೇವರನ್ನ ಕರುಣೆ ಬಕ್ಕ ದಯೆ ಉಪ್ಪಡು ಸಂತ ಲೋರೆಸ್ರನ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕಡ ಆರು ಮಲ್ತಿನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಡು ದೇವರ ಎಂಕಲ್ಲ ಸರಿ ಕುಟುಂಬನ ಎಡ್ಡೆ ಮಲ್ತಿ ದೀವಡು ಈ ಕುಟುಂಬಡಿತ್ತಿನ ಪ್ರತಿ ಸಮಸ್ಯೆನ ನಿವಾರಣೆ ಮಲ್ತದ ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಲು ವಕ್ರ ದೃಷ್ಟಿಲು ಮಾಟ ಮಂತ್ರ ತಂತ್ರ ಮೂಢನಂಬಿಕೆ ದೂರಪ್ಪೋದು ಪ್ರತಿ ಎರೆಗ ಎದುಕೊಂದು ಎಂಕುಲು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತಿನ ಇಟ್ಟು ದೇವರನ್ನ ಆಶೀರ್ವಾದಡು ಎಂಕಲಿಗೆ ಆರೋಗ್ಯ ತಿಕ್ಕಡ ಸಮಾಧಾನ ತಿಕ್ಕಡ ಕೈಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಸಂತೋಷ ಸಮಾಧಾನ ತಿಕ್ಕಡ ಎಂಕುಲ್ ದಾದಾ ಈ ಜಾಗಡ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತಿದನ ಆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗೆ ದೇವರ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಪ್ರೇರಿಯನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗೆ ಸ್ಪಂದನೆ ಮಲ್ತದ ಕಾರ್ಲ ದೇವರನ್ನ ಆಶೀರ್ವಾದ ಎಡ್ಡೆ ಆವಡು ಪಣ್ದು ಅಂಚನೆ ಈ ಜಾಗಡ ಇತ್ತಿನ ಪ್ರತಿಯೊರ ಸಮಸ್ಯೆನ ಪರಿಹಾರ ಮಲ್ತದ ಎಂಕಲ್ಲ ಪ್ರತಿ ಯೋಜನೆ ಕೈಪಸಿದಿನ ಯೋಜನೆ ಅವು ಫಲಪ್ರದಾಯಕವಾಡು ಪಣ್ದು ಅಂಚನೆ ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗಡ ಬೌದ್ಧಿತಿನ ಪ್ರತಿಯೊರ್ವನ ದಾನಿನಗಲಿಗೆ ದಾನ ಮಲ್ಪನಗಲಿಗೆ ಪ್ರತಿಯೊರ್ವರಿಗೆ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಲ್ಪಡು ಅಗಲ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯನ ಕೃಷಿ ವ್ಯಾಪಾರ ವಹಿವಾಟನ ದೇವರ ಎಡ್ಡೆ ಮಲ್ತು ಬದುಕೋದು ಕರಡು ಪಂಡು ದೇವರ नटुगा आमच्या देवालागी मागया या पवित्र आमचे काम आमचे योजन देवाच्या आशीर्वादानं वेगीच ते पोताक पावंक जायती कुमोक पडोंक उदारपणाचे उदार मनाचे मनीस येवन आमचे काम देवाच्या घराचे काम जेजूच्या घराचे काम देवाच्या आशीर्वादान जावचे खातीर बरें दान बरें कुमोक मेळचे खातीर आमी मागया आम्हा सुमेस्ताच्या ते सावा पासत मागया आम्हा सुमेस्तांक बरी भलायकी शांत आनी समाधान मेळों दी या रेतेरेक येवच्या ही रेतेरी दिवच्या प्रति एकल्याक आशीर्वाद मेळों दी या म्हयन्यान जावची सर्व आमची धार्मीक कार्य देवाच्या आशीर्वादान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सांत लोरेसाच्या मजतीन आनी ताच्या मुखेलपणान मोरयेमाच्या त्या मुखेलपणानं आशीर्वाद जावं दी म्हणून आम्ही मागया हालेलुया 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 हाला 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 देवाची काकुळत मेळो दे भरपूर तरण मेळो दे देवाचे आशीर्वाद हर एकल्याक मेळो दे विदेशांत परगांवांत बॉम्बेत आयिल्ल्या लोकांची
देव आशीर्वाद काकोडतीची बिरमत पावन तांकां येणे आमा समेस्तांक मागलो उपकार मेळचे खातीर आमी मागया जेजू आमची काकूळट कर आमचेर बिरमत पाव तुज्या आशिर्वादान सगळें बरेंपण जावं दी आमची सर त्या समा तुज्या आशिर्वादान बेसांव जावं दी म्हणून मागता हांव आमेन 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 शेकी बावरता प्रमाणे बरी क्रिस्तांव बागी मरण मरण सर्गा तुझे संगता ससना देवा वळसूचे भाग आमकां समेत सांग फावो कर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां काळ्यान पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां भाग्यवंत लोरेस मार्तीरा आमा फसत तुवें नाती कर क्रिस्तच्या बसने कमी पावसांची कात प्रार्थुया ये सरपदवेदरा देवा भाग्यवंत लोरेसान आपल्या व्हडवेळ्यांच्या उज्याचेर जैत वराशें तवें केलें आमच्या अवगुणाची केंड आमी पालवाशें कर म्हण लाल येवन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर आमच्या कश्टा दुखी खातीर मागया पिडे शिडे खातीर मागया प्रधान याजक आतां मागता आमचे हात आमच्या हृदयाचेर दवन सर तरेची आमची मागणी आमची प्रार्थना देवा मुखार पावचे खातीर आतां आमी मागया सुमयाचे नावी आमचो आदार आनी रसला सगळ्यांनी सुमया दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बाब तुजे मुखार सुमी तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय प्रार्थुया सर पदवीधरांनी ससान देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस कुडीनी वतून कस्तूंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दीस घाल पातकाक शिक्षा लाव जावन रेवडलेल्या सर बांदपा सांगले तांकां सोडय मतीची आनी कुडीची आनी आत्म्याची सर दूख तांचे दान पयस कर तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सालोरसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या बेसलिकान तुज्या दैवीक साहवास संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुल्ली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवण आनी देखीक प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची करी भक्तिवंतां जावची येवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्ता आमचे सुमया मरिफात आमेन सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सुमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं आमेन तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वैट तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दी आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सवय तुमचेर देवो आनी सदां काळ रावो आमेन ह्या पवित्र तेलाच्या माखण्या वरवीं सर्गींच्या बापान आमचे ते दाया दाखून पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मेळच्या पासत बावरतान मागलें सगळें पावो जावच्याक हें पवित्र उदक आमचेर सणयतना जेजूच्या आमोलीक घायातान वाळचें जेजूच्या आमोलीक खडयोळांतान वाळिल्लें तें उदक आनी रगत आमचेर वाळोवंक पातकांचें भोगसाणें मेळोवंक आनी पवित्र उदकाची कृपा आमकां लाभो दी म्हणून आमी मागया उबे रावया पवित्र आत्म्याचें गीत आतां आमी गावया पवित्रात्मा रवरभा करुणिसि ओ देवा देवा ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ
ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ವಚನವನು ಏಕದೇವರು ಯೇಸು ಎಂದು ಘೋಷಿಸಲು ಶಕ್ತಿ ಕಳುಹಿಸಿರಿ. ಈ ಶಿಷ್ಯರು ನಿಮ್ಮ ಬೇಡುವೆವು, ಘೋಷಿಸಲು ಶಕ್ತಿ ಕಳುಹಿಸಿರಿ. ಈ ಶಿಷ್ಯರು ನಿಮ್ಮ ಬೇಡುವೆವು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ವರವ ಕರುಣಿಸಿ ಓ ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ನಿಮ್ಮ ಸ್ಮರಣೆ ನಮಗಾನಂದ, ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಪರಮಾನಂದ. ನಿಮ್ಮ ಸ್ಮರಣೆ ನಮಗಾನಂದ, ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಪರಮಾನಂದ. ಚೈತನ್ಯ ಬೇಕಿದೆ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬೇಡುವೆವು. ಚೈತನ್ಯ ಬೇಕಿದೆ ಕರುಣಿಸಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬೇಡುವೆವು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ವರವ ಕರುಣಿಸಿ ಓ ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ರೋಷ ದ್ವೇಷ ನೀಗಿಸಲು, ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು. ರೋಷ ದ್ವೇಷ ನೀಗಿಸಲು, ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು. ಶಾಂತಿಯು ಬೇಕೆಂದು ನಾಡುವೆ, ಶಾಶ್ವತ ಶಾಂತಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸು. ಶಾಂತಿಯು ಬೇಕೆಂದು ನಾಡುವೆ, ಶಾಶ್ವತ ಶಾಂತಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ವರವ ಕರುಣಿಸಿ ಓ ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪ್ರೀತಿಯ ಓ ಸಂತರೇ, ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ. ನಮಗಿಂದು ನಿಲ್ಲದಾನ, ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ, ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ. ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬಂದಿಹೆವು, ಧೈರ್ಯದಿ ಬೇಡುವೆವು. ನಡೆಸುರಿಯಮ್ಮನು ಕೈ ಹಿಡಿದು, ಕ್ರಿಸ್ತನ ಹಾದಿಯಲಿ ಬಳಲಿದ ಬಾಳನು ಬೆಳಗಿಸುತ್ತಾ, ಶೋಷಿತ ಜನರನ್ನು ಪೋಷಿಸುತ್ತಾ. ಬಳಲಿದ ಬಾಳನು ಬೆಳಗಿಸುತ್ತಾ, ಶೋಷಿತ ಜನರನ್ನು ಪೋಷಿಸುತ್ತಾ. ನೀ ತೋರಿಸು ನಮಗೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗವ. ನೀ ತೋರಿಸು ನಮಗೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗವ. ಪ್ರೀತಿ
ಸಂತರೇ ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸುವಿಯಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ मुगाळ पुत्र सोमे ओंकार मोरी आशीर्वाद देवांका जेजूच्या पवित्र काळसा आम्हा सर्वांक दितोचे भाग्यवंत लोरेसा आम्हाला सत विनंती कर भाग्यवंत कुसचे कुरे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र रचनेचे नावे आमेन